ना बर्थडे कवर स्पीकर सर आज हे गोमंतक वार्ताचेर न्यूज येयला स्पीकर सर हांवें एक पार्ट सांगलोलें की मुंबई बॉम्बे पुलीस थिंगा एक सचिन वाझे म्हणून आसलो आनी सचिन वाझे आनी परमबीर सिंग हे एक इन्सिडेंट जाल्ले सेम वे हो सचिन वाझे ऑफ कोलवा पुलीस स्टेशन म्हणून हांवें कॉइन केल्लो एका तेन्ना ट्रान्सफर केलो आज पेपराचेर येता स्पीकर सर आज स्पीकर सर काल सेवन सांगलो वॉच सचिन वाझे हेजें नांव येयलो हा पेपराचेर हो चीफ मिनिस्टरा गेले कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून हो चोराक हे बेंजी वेगस प्रोटेक्टिंग हिम बेंजी वेगस मिनिस्टराक कॉन्स्टिट्युएन्सी बसून घे सीएमान काल स्टेटमेंट केला स्पीकर सर you check what is happening sir Mr. Benji Vegas Mr. Benji Vegas बसून घे हे जे मेन्शन केलो आज दोन आयपीएस ऑफिसर आर प्रोटेक्टिंग दिस गाय काल मुख्यमंत्र्याचे स्टेटमेंट केला असा क्लियर कट केला असा हे पुलिस कॉन्स्टेबलाचे इन्व्हेस्टिगेशन जाचे एक डिसमिस करपाचो स्पीकर सर श्री काल्लू सरेरा विजय सरदेसाय विजय सरदेसाय स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता अरे लेकिन 1A स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1A स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1A sir yes answer as per the computer sheet provided at the floor of the house तुझं काय असं ते मेन्शन कर मागील करपा हरकत ना स्पीकर सर स्टार्ट 1A वो प्रश्न हा खेलो इंडिया स्पीकर सर वो प्रश्न हा खेलो इंडिया सेंटर ऑफ एक्सलन्साचेर पयलीं स्पीकर सर आमी उलयतना स्पोर्ट्स डिमांडाक पसून म्हणिल्लें की स्पोर्ट्स म्हणल्यार डिपार्टमेंट म्हणल्यार कितें आज तो एक SAG नॅशनल गेम्स आनी खेलो इंडिया सेंटर ऑफ एक्सलन्स स्पीकर सर हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स कांपालाचेर जें चलता थंय सपोर्ट स्टाफ आनी सेक्युरिटी पर्सनल घेवपा खातीर एक वॉक इन इंटरव्यू होल्ड केलो 16 सप्टेंबर 2022 थंय एक 5 मेंबर पॅनल आशिल्लें आनी हो इंटरव्यू घेतना एक चेअरमॅन एक्झिक्युटीव डायरेक्टर हाय परफॉर्मन्स डायरेक्टर म्हणून तांचो एक आहा खेलो इंडियाचो एसिस्टंट डायरेक्टर आनी डायरेक्टर कोचिंग हे पॅनल आशिल्लें स्पीकर सर म्हाका जाणा जावंक जाय हे इंटरव्यूआचें कितें जालें सिलेक्शन लिस्ट कोण सिलेक्ट जाले आनी वेदर दीस वॉज डिस्प्लेड टू पब्लीक स्पीकर सर खेलो इंडिया एक्सलन्स सेंटर जवळजवळ एप्रिल 2021 हांचे भितर साई आणि SAGचे भितर एग्रीमेंट जाल्लो आशिल्लो आनी तेदे वेळाचेर 2022 ताचे पयलू सगळो प्रोसेस जो जाल्लो आशिल्लो सिलेक्शन ऑफ द पार्टिसिपंट आनी सिलेक्शन ऑफ द कोचीस तो सगळो प्रोसेस जाल्लो आशिल्लो आनी जेदे वेळाचेर 7 ऑगस्ट 2022 हे सेंटर सुरू करपाचो निर्णय जालो आनी तदनंतर जो विजयन प्रश्न जो विचारलेलो आसा स्पीकर सर त्या वेळाचेर हे जे एडवर्टिजमेंट आमी फ्लोट केल्ली आशिल्ली ज्या वेळाचेर गव्हर्मेंटाक जेन्ना आमी प्रपोजल जेन्ना धाडलें त्या वेळाचेर गव्हर्मेंटान आमकां सजेशन दिलें की जो डावन लोअर जो स्टाफ जो लागता फॉर एग्जाम्पल द सिक्युरिटी गार्ड्स आनी ते स्वीपर जे लागतात ते गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्यान घेवचे आनी म्हणूनच तो जो एडवर्टिजमेंट जी काडिल्ली आशिल्ली तातूंत भितर आमी प्रोसेस तो अबेन्सान दवरलो पूण सेंटर चलोवपाक जाय आशिल्लें आनी सेंटर चलोवपाक जाय आशिल्लें असल्या कारण ऑलरेडी सेंटर सुरू जाल्लें आशिल्लें आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अर्थात साईन तांचो भितर एक टायम बाउंड जो आसा तो टायम बाउंडा भितर ते काही गोष्टी सेंटर सुरू जावपाक आशिल्ले म्हणून हे आमकां एमर्जन्सी स्टाफ आमकां घेवचे पडटाले आनी म्हणूनच ती एडवर्टिजमेंट फ्लोट केल्ली आशिल्ली आनी उत्तर सहज आहा की ज्या वेळाचेर सरकारान जेन्ना आमकां सांगलें की गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटान ते अबेन्सान दवरलें पण त्या वेळाचेर एक 24 जे स्टाफ आमी जे एडवर्टिजमेंट जे केल्ले आशिल्ले ते 24 स्टाफां पैकी 13 स्टाफ एमर्जन्सी लेवलाचेर म्हणजे आमकां ग्राउंड स्टाफ जाय आशिल्लो तो आमी त्या वेळाचेर घेतिल्लो आशिल्लो आनी कितें आसा स्पीकर सर प्रश्न सादो आशिल्लो एक इंटरव्यू जालो वॉक इन इंटरव्यू 400-500 भुरगे आयले इंटरव्यू जालो
सगळें जातकर एक लिस्ट मारलें काय म्हणून कोण पास जालो कोण फेल जालो कित्याक हांव जर इंटरव्यूवाक गेलो म्हाका पळोवपाक जाय की म्हाका कळपाक जाय की हांव पास जाला फेल जाला कोण सिलेक्ट जाला हें तुमी मारलें हो म्हजो पयलो प्रश्न आशिल्लो ताचें उत्तर म्हाका मेळना. ना ना आमी लिस्ट मारूं नाशिल्ले कारण कित्याक एप्रुवल ताका मेळो नाशिल्लें म्हणून आमी रिजल्ट आउट करूं नाशिल्लो. स्पीकर सर म्हणल्यार आतां कितें जाता आतां हाचो निश्कर्श काडात तुमी. एक इंटरव्यू घेता 400-500 गोंयचे भुरग्यांक आपयता आनी इंटरव्यू जातकर तांकां कितें जालें आबेडतूर कितें जालें तें तुका कळत ना. ताजे फुडें स्पीकर सर म्हाका लिस्ट अशें कळटा की आनी ताजे फुडें म्हाका अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा थ्रू RTI की मुख्यमंत्र्याक हो प्रपोजल पावलो. मुख्यमंत्र्यान हो प्रपोजल रिजेक्ट केलो आनी कितें म्हणलें की हे आसा ते तुमी गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनांतल्यान घेवचें म्हणून. आनीक ताजे खातीर हो एडवर्टिजमेंट आतां कॅन्सलेशनाक घालो. स्पीकर सर इश्यू असो आहा की हें इतलें सगळें आसतना 16 जाणांक नोकरेक लायले. आतां ते 16 जाण तुजे डिपार्टमेंटान पावले कशे? आनी स्पीकर सर म्हाका पयलीं दिसतालें फक्त वाळपयच्यान बसी येता म्हणून. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार 14तले 14 सगळे प्रियोल मतदारसंघांतले. स्पीकर सर हे कितें जो हे जो सगळ्यांकूच लागला आतां. हांवें पयलूच म्हणिल्लें आशिल्लें की एमर्जन्सी सिच्युएशनाचेर हे जे आमकां जो ग्रावंड जो स्टाफ जो लागता आमी तांकां रेग्युलरायज करूना. इट इज जस्ट ऑन द कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर. म्हणजे जी आमी एडवर्टिजमेंट धाडिल्ली आशिल्ली त्या वेळाचेर सरकारान आमकां सांगलें की गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटान घेवपाचें. त्या वेळाचेर आमी प्रोसेस सुरू केल्लो आसा आनी एमर्जन्सी वेळाचेर कारण सेंटर आमी बंद करपाक शकनाशिल्ले कारण सेंटरान भितर ऑलरेडी भुरगे आशिल्ले. ज्या भुरग्यांक व्हेरी एमर्जन्सी सर्वीस ते प्रोवायड करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. आनी मागीर ते खंयचे प्रियोचे आसूं काही गोश्टी आनी कितें आसूं शेवट सर्वीस दिवप हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. म्हणून ज्यो ज्यो दोळे मुखार दिसले त्यो काही गोश्टी आमी केल्ल्यो आसात कारण आमकां सर्वीस व्हेरी इम्पॉर्टंट आशिल्लें. आनी हें मुखार वचून सांगता जो जो आतां प्रोसिजर आमी ऑलरेडी आतां गव्हर्मेंटाक आमी पर्सनल डिपार्टमेंटाक ह्यो सगळ्या गोश्टी परमिशन मागिल्लें आसा. वी आर गोइंग टू फ्लोट द एडवर्टिजमेंट. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटान जितलें आमकां घेवपाक शक्य जातलें तितलें आमी घेतले आनी बाकीचे जे गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटा कडेन जे क्वॉलिफायड जे स्टाफ ना ते आमी एडवर्टिजमेंट परत घेवन कारण आमी घेतले. स्पीकर सर आतां प्रोसिजर पळयात तुमी कोडल फॉर्मेलिटी म्हणटा ती आहा आनी मुख्यमंत्र्याक खबर आसतलें की मनशाक असोच घेवं जायना तो कसो पावता. आतां तुमच्या ऑफिसान जर हांव पिवन म्हणून म्हाका लागपाचें आहा कामाक तुमी इंटरव्यू काडचो पडलो एक कितें तरी कॉल लेटर एडवर्टिजमेंट येवचो पडलो आनी तातूंतल्यान तुमी सिलेक्ट करचो पडलो. ओगीच हांव कसो पावलो तुमच्या ऑफिसान आनी हांव फाल्यांच्यान पिवन म्हणून कसो कामाक लागलो अशें जावंक शकता स्पीकर सर. म्हळ्यार हो मॉडल कितें जाला न्हू चुकता कशें स्पीकर सर. तुम्ही कला अकादमीक काम दिता बाय नॉमिनेशन विदाउट टेंडर. तुम्ही हांगा रिक्रुटमेंट विदाउट कोडल फॉर्मेलिटीज. सो हो शहाजान मॉडल आतां रूल जाला स्पीकर सर. हातून हांव एक बेजीक सांगूंक सोदतां की कॅबिनेटाक एक नोट गेली आनी नोट कितें घाली की हांकां भितर घेवचें म्हणून. थंय खंयच सांगूं ना कॅबिनेटाक की ह्याच मुखेलमंत्र्यान हो प्रपोजल रिजेक्ट केला म्हणून. सो कॅबिनेटाकूय मिसलीड केला स्पीकर सर हातून. सो प्रोसिजर कसो जाता पळय आतां जीत आरोलकार म्हणटालो हांव हाकाच कित्याक काल पार्टेक म्हाका म्हणटालो तो तूं गोविंद गावडेक टार्गेट करता म्हणून. स्पीकर सर हे टार्गेटींग न्ही हें. हो फॉर्मेलिटी जेन्ना जायना तेन्ना अशें जाता तुमी काम दितात इतले कोट्यांचे विदाउट टेंडर नॉमिनेशन जॉबाक लायतात सगळे तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले विदाउट फॉलोईंग कोडल फॉर्मेलिटीज. आतां स्पीकर सर हें जेन्ना तूं एक्सेप्ट करता तेन्ना हांव फुडें विचारता तुका वायट दिसतलें तूं म्हणटालो हांव चड खणटा म्हणून भितर आतां मातशें खणटान सोडटा. स्पीकर सर तूं खणीत राव. स्पीकर सर हे हातून खेलो इंडिया म्हणटा सेंटर ऑफ एक्सलन्स तातूंत 45 भुरगे ट्रेन करतात तांकां जेवण आसता सगळें आसता. स्पीकर सर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियेचें एक भुरग्याक दिसाक बजेट आसता 470 ते 500 रुपया. गोंयांत स्पीकर सर हें बजेट आहा 1300 ते 1500 रुपया. आतां तुमी म्हाका सांगा 1500 रुपयांक 5 स्टार केटरिंग मेळटा 1500 रुपया 5 स्टार केटरिंग मेळूंक शकता. सो ह्या भुरग्यांक 5 स्टार केटरिंग दिता. वन्स अगेन थंय टेंडर जो जाल्लो इम्पेरियल सेल्स म्हणटा तो अर्दान दितालो.
ताका काढलो आणि चणेकार म्हणटा काढलो 1,500 रुपया आणि हे चालूच आहा स्पीकर सर. 7 महिने जाले गेले 7 महिने हे चालू आहा. म्हणजे हे कितें स्पीकर सर, वॉट इज दीस? अशें कशें दिवंक शकता 1,500 रुपयाचें जेवण? तुम्ही चेक करा स्पीकर सर, कॅन इट बी जस्टिफाईड? यू टेल मी, सांगा म्हाका. स्पीकर सर, जो विजय बाबान जो मेन्शन केल्ले आसात की 1,500 जी रेट जी आसा एमर्जन्सी वेळाचेर ज्या वेळाचेर ताका आमी कोटेशन बेजिसाचेर घेतिल्लें नाशिल्लें, पूण इम्पेरियल आणि चणेकार त्या वेळाचेर आमी टेंडर काडिल्लें नाशिल्लें आणि टेंडर काडले नंतर तें टेंडर जें आसा तें 23 मार्चाक सोंपिल्लें आशिल्लें आणि नंतर परत आमी टेंडर फ्लोट करपा खातीर आज ऑलरेडी टेंडर केल्लें आशिल्लें, पूण रेट एक्झॉर्बंट असल्या कारणान आमी परत टेंडर फ्लोट केल्ले आसात. हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी टेंडर फ्लोट करून आसतना कॉन्ट्रॅक्ट दिला अशातली कांय गोश्ट ना. अजूनही टेंडर आमी फ्लोट केल्ले आसा, ते प्रोसेसान आसा. कारण आमकां फर्स्ट टायम जेन्ना आमकां टेंडर जेन्ना आयलें त्या वेळाचेर दोनी जे बिडर जे आशिल्ले त्यांच्यानी एक्झॉर्बंट कोट केल्ले आशिल्ले आणि जो आमी फायल गव्हर्मेंटाक धाडिल्ली आशिल्ली, पूण गव्हर्मेंटान आमी परत स्पेसिफिकली म्हणिल्लें आसा की नेगोशिएशन केले नंतर सुद्दां त्यांनी 1,225 रुपया सकयल तो येवपाक शकनाशिल्लो. पूण सेंटर चालू आसा, भुरग्यांक आमी उपाशी घालपाक शकना आणि म्हणूनच आमकां दिसलें की विजयाकूच दिसना, आमकांय दिसलें आसा की खंय तरी ही रेट जी आसा ती एक्झॉर्बंट आहा. तरी आसतना आमी 2 फावटी टेंडर फ्लोट केल्ले आसात आणि दोनूय फावटी दुसरे फावटी ते टेंडर फ्लोट केल्ले आसा पळय न्ही, ते आतां सद्या इन प्रोसेसान आसा. वन्स द टेंडर जेन्ना बिडर जेन्ना आमी स्क्रुटनायज करतले त्या वेळाचेर नवो जो बिडर जो येता तो आमी करतले. दुसरी गोश्ट, ज्या एक्सलन्स सेंटर जे आज सुरू आसा, खास करून मिरामार रेजिडेन्सी भितर आसा, ते किचनाची सर्वीस ना, किचन फेसिलिटी थंय ना आणि त्या खातीरूच कॉन्ट्रॅक्टर आमी जेन्ना नेगोशिएशनाक ज्या वेळाचेर आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आपयलो त्या वेळाचेर तांणी आपले बऱ्योचश्यो काही गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा. इट इज नॉट पॉसिबल मी टू कम डावन टू द सच अ लोवर रेट आणि ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी परत टेंडर फ्लोट केल्ले आसात. कारण आमकांय दिसता, कारण ही जी थोडीशी एक्झॉर्बंट रेट असल्या कारणान आमी दुसरे फावट टेंडर फ्लोट केल्ले आसात. एक फावट आमी रिजेक्ट केल्ले आसात, सेकंड टायम आमी टेंडर फ्लोट केल्ले आसात आणि हे टेंडर इन प्रोसेसान आसा. आणि ज्या वेळाचेर हे टेंडर जेन्ना प्रोसेसान जातले त्या वेळाचेर जो कोण लोवेस्ट येतलो, आता फाल्यां सकाळी विजय म्हणपाक शकना की टेंडर जितले जाणांनी कोट केल्ले आसात फाल्यां सकाळी 30 रेट जर दिली जाल्यार आमकां ऑप्शन नासतलो. हेवूय विशय आसा. कारण जरी आमकां कारण मेनू जो आसा पळय न्ही 6 टायम्स म्हाका दिसता हांव टायम वरां घेता सो दॅट द पीपल शूड ऑल्सो कम टू नो. भुरगीं सकाळची जवळ जवळ 4:30 उठतात, 4:30 आमकां तांकां मील दिवचें पडटा, फ्रुट्स आनी लंच दिवचें पडटा. 5 परत आमकां तांकां स्वीट आनी लेमन वॉटर दिवचें पडटा. मध्यंतरी आमकां तांकां ब्रेकफास्ट दिवचें पडटा. ताजे नंतर आमकां तांकां परत भुरग्यांक स्कुलाक वता तेन्ना आमकां तांकां परत मील दिवचें पडटा. मागीर दनपारचें लंच दिवचें पडटा. मागीर परत 3:30 भुरगीं वतात, थंय 3:30 भुरगीं तांकां एक फ्रुट्स किंवा ग्लुकोज वॉटर दिवन आमकां तांकां धाडचें पडटा. नंतर परत प्रॅक्टीस चालू आसतना तांकां आमकां जेवण दिवचें पडटा आणि मागीर रातचें जेवण. अशें 6 टायम 6 वेळा इन अ डे प्रत्येक जो एथलीट जो आसा ते एथलीटाक आमकां सगळ्यो काही गोष्टी ही फॅसिलिटी दिवच्यो पडटात. आता ज्या तरेन 650 रुपयाच्यो जो काही गोष्टी विजय उलयता, एखाद वेळ आसपाक शकता, रेट आसपाक शकता, पण एक 650 रुपयान एक नॉर्मल मनशान जर आमी विचार जर केलो जाल्यार हें जावपाक शकता. हो म्हजोय प्रश्न आहा. आणि म्हणूनच आमी खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर आसा किंवा जो सप्लायर जो आसा तो आमकां फुकट दिवपा खातीर येवपा ना. आफ्टर ऑल इट इज इज बिझनेस आणि बिझनेस म्हणल्या वेळाचेर ताका तो जो आपल्याक परवडटा तोच रेट दितलो. आणि इट इज नॉट मीन दॅट वी हॅव नॉट फ्लोटेड द टेंडर. बट कमिंग टू द पॉयंट, सुरवातीक ज्या वेळाचेर सेंटर सुरू जावपा खातीर आमकां डेडलायन आशिल्लो, टायम लायना भितर आमकां सुरवात करपाक आशिल्ली. त्या वेळाचेर आमी कोटेशन बेजिसाचेर आणि लोवेस्ट कोटेशन जो आसा ताका आमी ह्या न्यूट्रिशना प्रमाणे आमी तांकां काम दिल्लें आशिल्लें. आणि म्हाका दिसता बाय अनदर 5 or 10 days ऑफ टायम म्हाका दिसता आमचो जो प्रोसेस जो आसा तो कंप्लीट जातलो आणि ह्या विशयाचेर जो लोवेस्ट जो बिडर जो आसा ताका तें काम एवॉर्ड घेतलें वतलें. स्पीकर सर, सादें सारांश असो की कला अकादमी बेगीन रेडी जाय आसली म्हणून इमर्जन्सी, रिक्रुटमेंट जावंक जाय आशिल्लें नाल्यार खेलो इंडिया बंद पडटा इमर्जन्सी, जेवण भुरग्यांक दिवपाक जाय आशिल्लें इमर्जन्सी. सो स्पीकर सर, हें सगळें जातकर मुख्यमंत्री ते कॅबिनेटान व्हरता आनी दिता पोस्ट फॅक्टो. स्पीकर सर, हो नवो मॉडल जाला तुमचो आतां. अरे कितें तरी प्रिपेर करा, कितें तरी कोडल फॉर्मेलिटी म्हणटे फॉलो करा न्ही स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक इश्यू आहा
आता जर हांवें इन्क्वायरी मागली ना, हांव मागतां की यू प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस एवरीथींग. इनिशियल मुखेलमंत्र्यान जेन्ना रिजेक्ट केलां आनी मागीर तुमी घेतलां आनी तुमचे 14 आहा ते सगळे प्रियोरिटी आहा आनी तांकां तुमी आतां कशे भितर एक्सेप्ट करतले. हे स्पीकर सर, प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस एंड आय वील हॅव टू आस्क एन इन्क्वायरी बिकॉज यू आर मिसगायडिंग द कॅबिनेट, यू आर डुईंग आर्बिट्ररी रिक्रुटमेंट. दीस कॉल्स फॉर ए विजिलन्स इन्क्वायरी. स्पीकर सर, सांग म्हाका का बरो आलो लॉ मिनिस्टर खंयच्या कायद्यान बसता ते दिश्टी पडटा म्हाका. स्पीकर सर वकलो काडून आहा तो. सो आय हॅव टू आस्क हिम खंयच्या कायद्यान हे बसता आनी बसता जाल्यार हांव बसता सकल. स्पीकर सर माझे एकूच म्हणणें आहा, त्यांनी जो परत टेंडर फ्लोट केला म्हटल्या उपरांत त्यांनी जरी एक स्पीकर सर सादें हें आहा, सगळ्यांच इमर्जन्सी कशें जावपाक शकता. फाल्यां तूं लग्न जावपाचो आहा, इमर्जन्सी तूं पयलो हॉल बूक करता, पण XYZ लग्न जावपाचो आहा, फाल्यां XYZ लग्न जावपाचो आहा, कोण जावपाचो आहा, फाल्यां आमची भुरगीं एक दीस लग्न जातलीं, आमी हॉल पयलीं बूक करतले, केटरर पयलीं बूक करतले, काय सगळे लास्ट मिनिट म्हणून इमर्जन्सी करतले. स्पीकर सर हांगा खेलो इंडियाचे तांकां जेन्ना सुरवात करपाची जाली त्या वेळार तांकां डायरेक्टली काडून दिला, तेजो परत रिटेंडर फ्लोट केला. एकदा रिटेंडर कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड येयलो काय ताका नवीन वर्क ऑर्डर दितली वॉट एवर द रेट. केटरिंग तुवेंच थंय रिजेक्ट कित्याक केलें ताचे पयलें? तुजे म्हजे कडेन RTI. स्पीकर तुवें रिजेक्ट केला तूं म्हणटा ह्युमन रिसोर्स हातून कॉर्पोरेशनान वच म्हणून कित्याक केलें? स्पीकर सर आम्ही कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर एकदा घेतले काय थंयच उरता, परत त्यांचो कंटिन्युअसली दवरचे पडटा. ह्युमन रिसोर्स ऑलरेडी घेतिल्ले गरज आशिल्ली न्ही रे. स्पीकर सर त्या खातीरच म्हणजे जेद्या वेळार जरी घेतले आसत जाल्यार ताका मागीर आमी ह्युमन रिसोर्सांतल्यानूच कॉन्ट्रॅक्ट फॉलो करपाक लायता. म्हाका स्पीकर सर हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हो आतां असो मॉडेल जावंक दिवचो न्ही. हो सगळे इमर्जन्सी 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 आनी मागीर पोस्ट फॅक्टो लेट दीस नॉट बी द मॉडेल. स्पीकर सर प्रिपेर करा तुमी सारके घेया आनी वाळपयच्यान आतां प्रियोर जाला आतां ते सगळे अशेंच जावपाचें दिसता म्हाका. आमचे लोक आहा तेय गोंयकार हे तुमकां सांगूं. स्पीकर सर ताका तेज्या म्हायती खातीर स्टाफ सिलेक्शन आमी हाडला आनी हाज्या फुडें सगळे फुडें व्हरत आहा पूण आतां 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 येता म्हणून अनाउन्समेंट जाला ना 31 ऑक्टोबर फायनल येता येता न्ही 31 ऑक्टोबर फायनल स्टाफ सिलेक्शनाच्यानूच भरती जातली. हाज्या फुडें क्लियर कट. Honorable Speaker, sports and Kenna politics, there should be no corruption, no malpractice, and it should be a fair game. There should be no compromise on quality. Quality, whether it is equipment, infrastructure, or even talent. आमकां आयकूं येयलां that equipment Khelo India गेयल्ले ते that was substandard, and that there is this to return this or to get a refund. Can the Honorable Minister kindly clarify on this position? नो म्हाका दिसता आमचे आदरणीय आमदार जे आसात पळय स्पीकर सर, ऑन वॉट ग्राउंड ही इज सेयिंग दॅट द इक्विपमेंट्स which has been received is the substandard, because there is I am not an expert, you are also not an expert, but the expert report has already been tabled and they have furnished this is the quality of product. आणि जो स्पोर्ट्स पर्सन तेजी टीम आसता आणि त्या टीमीन जी क्वॉलिटी जी आशिल्ली ती ओके आसा अशें म्हणून सांगिल्लें आसा आणि म्हणूनच आमी ते एक्सेप्ट केल्ले आसात. आणि फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन आय एम ऑल्सो तूं म्हाका खेळा खातीर म्हाका खूब मोग आसा आणि ब्रँड्स जे म्हणटा पळय कित्याक म्हणजे तेजे विशयी म्हाका मोग आसा, कारण म्हजे फाटल्यान टिकाय जाल्ली आशिल्ली आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान बऱ्योचश्यो काही गोश्टी बरे क्वॉलिटी ऑफ प्रॉडक्ट मागीर तो इक्विपमेंट्स आसूं मागीर ते किट्स आसूं हे सगळ्यो दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. अशें स्पेसिफीक जर गोश्ट तुजे कडेन जर कितें जर आसा आणि जर सबस्टँडर्ड म्हणून जर कितें जर तुवें जर म्हाका जर सांगिल्लें आसा आणि इफ इट इज प्रूव्ड, कारण आमी जे काही गोश्टी आसा एक्सपर्टाचो रिपोर्ट घेवनूच आमी ताका पेमेंट केल्लो आसा. Report can be tabled on the floor of the House. Yeah, but right now म्हजे कडेन ना, पण definitely I'll give it. Right. Second question I have is, to get Khelo India Center for Excellence is different from Khelo India Center. Yeah. Now in Khelo India Center for Excellence, can you tell us how many students are there from Goa and how many from outside? Specific answer details दी म्हाका. म्हाका दिसता आज 73 स्टुडंट्स ऑल टुगेदर आसात. तातूंत भितर 22 स्टुडंट्स आर फ्रॉम गोवा आणि बाकीची सगळी जी भुरगीं जी आसात ती आउटसायड आसात असो म्हजो रिपोर्ट आसा. आय कॅन गिव यू द नेम्स कितें कितें आसा तें. So that means you want to show that this center, Khelo India Center for Excellence, तुम्ही गायले ते गोंयकारां फायदो इतलो ना. इट इज मेंट फॉर द गोवा.
पूण आज गोंया खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक सालसेट तालुक्याक आमी सिलेक्शन ट्रायल दवरली. इट इज नॉट ओन्ली इन द हेल्ड इन द पणजी. आमी वेगळे वेगळे सेंटरा कडेन गेल्ले आसात. म्हणून स्पीकर सर, एक भुरगो येवपाक शकले ना. ओन्ली 22 भुरगे तातूंत भितर आयिल्ले आशिल्ले आनी जितले भुरगे गोंयकार आयिल्ले आसात ते सगळे भुरग्यांक आमी थंय एडमिशन दिल्लें आसात आनी रेस्ट भुरग्यांक आमी भायल्यान घेतिल्ले. कारण आमी खेलो इंडिया एक्सलन्स सेंटराचो एक फॉर्मेट आसा, ज्या फॉर्मेटा भितर मिनिमम 30 स्टुडंट्स, मिनिमम 30 पार्टिसिपंट्स, 15 गर्ल्स आनी 15 बॉयज जे आसात तातूंत भितर समावेश करचो पडटा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान 90 स्टुडंट्स आमी 90 पार्टिसिपंट आमी सिलेक्ट केल्ले आशिल्ले. आणि सध्या हे जे गोंयान जे आज 17 जे सोडून सुद्धा गेल्ले आसात ते गोंयकारूच आसात. अदरवायज इट विल बी द 50-50 बेजीस. No, see, if you are trying to show that you have done it, only student as well, you should have done more propaganda, more advertising. Yeah, definitely. Otherwise, outside people have come and taken advantage. आम्ही प्रोपगंडा केल्लो आशिल्लो. आम्ही सगळे सगळे जितले जितले आमचे कडेन शक्य जाला तितले तितले सगळे काही गोष्टी आम्ही केल्ल्यो आसात. हे एलिगेशन जावपाक शकना. आणि दुसरी गोष्ट हांव फुडें सांगता. हो जो सिलेक्शन जो आसा पळय न्ही, हो 2024-25 आज परत सगळ्या सभागृहांतले हांव सभासदाक सांगपाक शकता. ज्या वेळाचेर 25-26 जेन्ना सिलेक्शन जातलें, इट इज ऑल्सो युअर रोल तुम्ही सुद्धा ही फुडाकार घेवपाक जाय. कारण आमकां आमचे गोंयचे भुरगे आज नॅशनल लेवलाचेर इंटरनॅशनल लेवलाचेर पजरपाचे आसा. जर भुरग्यांक पेरंट्सांक जर आपल्या भुरग्यांक जर धाडपाक जर ना जाल्यार मागीर आमी वी कॅनॉट फोर्स टू द पेरंट्स ऑफ दॅट पर्टिक्युलर चायल्ड. आज जे 17 भुरगीं सुद्दां जी सोडून जी गेली ती सगळी गोंयकार आसात. आमी कांय करपाक शकना. बट खेलो इंडिया सेंटर ऑफ एक्सलन्स हे सुरू जावपाक जाय. कारण इट इज द युनियन गव्हर्मेंटाचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाचे आमकां गायडलायन्स आसा. आणि वी हॅव सायन्ड अ MOU. Third question I will ask. Khelo India Center तुम्ही फुटबॉल मडगांव स्टार्ट केला आणि हॉकी म्हापशा पेडे स्टार्ट केला. Can you tell us the details of the staff which you have got employed at both the places, the students and the facilities which you are giving so that they can avail of it, and the training which is being given and amount which you have spent? बिकॉज सर आमकां जी दोनी जी सेंटर जी आशिल्ली हॉकी आनी फुटबॉल मरगावणे आमकां 14 lakhs रुपीज जे आसात पळय न्ही ते आमकां केंद्र सरकारच्यान आयिल्ले आसात. आनी स्टाफ कोचीस जे आसा पळय तेजें नांव हांव तुमकां 1-2 मिनटान दितां. बिकॉज रायट नाव आय डोंट हॅव द नेम्स हू इज देर ऑन द फील्ड एज अ कोच म्हणून. आमचो हांगा जो आसा फुटबॉल तो रेमी म्हणून आमचो कोच आसा फातोर्डा फुटबॉल. पूण हॉकीचो जो आसा कितें म्हाका तेजें आत्तां नांव ना. आय जस्ट गिव यू विदिन 5. कॉन्ट्रॅक्ट ऑर रेग्युलर बेसिस गेल्या तुम्ही? विच वन? ते आमचे एसएजीचे ते रेग्युलर बेसिस आसा आमचे एसएजीचे. Kindly furnish us. Yeah, I'll And give you. also that file which you have spoken about on that equipment, just can you be placed? That I. Yes. Dr. Jagannath Shetty. पुढे नेक्स्ट क्वेश्चन. Question. Start question 2. हॅलो 2 घेतलो. Two answer. केलो. 2 घेतलो. 2. सर एक त्याने घेऊन एक Yes. Question, I may be permitted to ask question 2B. 2B. B. Speaker sir, answer as per the computer sheet. Speaker sir, first supplementary हांव विचारता. Sanction strength आहा. By the way, हांव एक मातशें सांगूंक सोदता तुका. तुवें म्हाका MLA सांतांद्रे म्हूण गेला मातशें तें करेक्ट कर. हांव MLA कुडतोरी हांव. स्पीकर सर, विजयान मातशें कलर चेंज केला तेका बरो आस येयलो. आज बरो कलर चेंज केला तेणे. स्पीकर सर नाका. स्पीकर सर, I just want to ask you, I want to ask the minister about तेणे sanction strength आहा. How many teachers, how many vacancies are there, and whether there are teachers on temporary basis, and what steps you are going to do to rectify this. First, talk of the teachers who are on temporary basis, then how many vacancies are there, and what you are going to do. This is the first supplementary. Speaker sir, almost आमचे कडेन 13 स्टाफ आसात आणि 2 आमचे वेकंट पोस्ट आसात. हे 2 वेकंट पोस्ट आमी भरपाक शकले ना कारण जो आमकां क्वॉलिफायड आमकां टीचर जो आसा तो आमकां आज मेळना. आणि आमी हे संदर्भान एडवर्टिजमेंट सुद्दां फ्लोट केल्ली आसात. कारण हे जे टिचर्स जे आसात
ते खूप रेअर असतात, अवेलेबल असतात. पण डेफिनेटली आमचो वी आर ट्राईंग व्हेरी हार्ड टू गेट दिस टीचर्स इन. Because on this question, I'll ask him, permanent teacher advertise केले ते or temporary advertise केले? खंयचे? These teachers we have advertised. परमनंट Permanent post. And what about temporary teachers? टेम्पररी टीचर आता आमी कितें केलां, जे कोण जे रिटायर जाल्ले आसात तांकां आमी ते घेवन आमी आज मुखार वतात. कारण वेस्टर्न म्युजिकाक आमकां बरेचशे कडेन हांव तुका सांगता, लेक्चरर इन पियानो आमी 2 रेग्युलर बेजिसाचेर आसात, लेक्चरर इन गिटार 01 रेग्युलर बेजिसाचेर आसात, लेक्चर इन वायोलिन 02 रेग्युलर बेजिसाचेर आसात, लेक्चर इन सोलो अँड सिंगींग वॉज फिल्ड ऑन द रेग्युलर बेजीस, टीचर इन violin 02 regular basis, teacher in solfeggio 01 regular basis, teacher in solfeggio theory and wind instrument regular basis आणि मल्टीटास्किंग स्टाफ एक असा रेग्युलर बेजिसाचेर. आणि लेक्चर इन सेलो नॉट वेकंट अपॉइंटमेंट ऑन द लेक्चर बेसिस एज देर इज नो सुटेबल कॅन्डिडेट फाउंड ड्युरिंग द इंटरव्यूज. नंबर तुका दिल्लें आसा ते. Because sir, ओके एकू मागणी आहा थिंगा त्या टेम्पररी टिचर्सां पयलीं घाल, कित्याक नाल्यार ते दुसरे टीचर तांकां भायर गेले जाल्यार तांकां प्रायवेट क्लासी मेळटा. बिकॉज प्रायवेट क्लासीस गेले जाल्यार म्युजिकाक तांकां चड पयशे मेळटात. सो मुगे रिक्वेस्ट आहा तांकां सगळ्यांक कर. एनी वील गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, वील गो टू द नेक्स्ट पार्ट. स्पीकर सर, आतां इन दॅट लिस्ट देर आर अबाउट 26 स्टुडंट्स कमिंग फ्रॉम साऊथ. 26 स्टुडंट्स. सो ऑलमोस्ट दे आर कमिंग तुगे काणकोण तुगे केपें सगळ्या येताय. आतां whether discrimination thing aha because of a community जाल्यार कित्याक तुवें सावथाक घालपाक केलें ना? I'm not saying that you're doing it, but then it looks like. So are you going to contemplate putting सावथाक घालपाक go? And when you're going to do it? की जाता, see, it's been pending and demand for a long time. तुका दिसना पणजे सावथा सांगताय ते लोक सावथा सांगले ते. स्पीकर सर, म्हाकाय दिसता की आमचें वेस्टर्न म्युजीक सेंटर जें आसा तें दक्षिणेक आसचें, पूण लॅक ऑफ सुटेबल प्लेस आमकां नासल्या कारणान आमी तें अजून पर्यंत घालपाक शकले ना. पूण डेफिनेटली हो डिमांड जो आसा तो तुजोय आसा आनी म्हाकाय एज अ आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर येतात, कला अकादमीचो चेअरमॅन येतात, म्हाकाय ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी फेसिलिटी दिवपाक जाय. वी आर ट्रायींग आवर लेवल बेस्ट. आनी हें जर जालें जाल्यार मुखावेलें एकाडेमीक जी इयर आसतलें, जर आमकां बरोबर आमच्या रवींद्र भवनाक सुद्दां जर स्पेस आमकां तेजे कडेन ना, पण वी आर ट्रायींग फायंडींग आउट द स्पेस. आणि ती स्पेस जर मेळ्ळी जाल्यार इमिडिएटली इन द 25-26 ते ह्या वर्सा भितर आमी सावथाक सेंटर सुरू करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा. ठीक आहे सर, फकत 2 एश्युरन्स तेगे जाय म्हाका. एक तो रेग्युलरायज करतलो म्हूण आनी सावथाक घालता म्हूण दोनी. Unless and until I cannot give a assurance on the first point that we are going to regularize the lecturer. Unless and until he is not qualified in each and every aspect, it is not possible me to give the assurance, because we have floated this advertisement last 2 to 3 times, but we can't find out the candidate. आणि सध्या ते स्टॉप जावपाक जायना म्हणून आमी टेम्पररी घेवन कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर घेवन आमी सुरू केल्ले आसात. असे बरेचशे भुरगे आसात, पण त्यांचे कडेन ज्या पोस्टा खातीर डिझायरेबल जे एज्युकेशन जे क्वॉलिफिकेशन जे लागता तसो कॅन्डिडेट आमकां अजून पर्यंत गोंयानूच मेळना. आता काही कॅन्डिडेट आमकां गोंया भायले आसात, पण ते गोंयान येवन शिकप तेंगेलो जो खर्च जो आसा तो तांकां परवडना. आणि देर इज 15 इयर्साची डॉमिसायल सर्टिफिकेट जी आसा ती मॅन्डेटरी आहा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजे ह्याच न्ही, क्लासिकल म्युजिकाचे सुद्दां म्हजे बरेचशे पोस्ट वेकंट आसात. आणि डेफिनेटली वी आर ट्रायींग अवर लेवल बेस्ट टू फिल अप दीस पोस्ट सो दॅट द पीपल ऑर द स्टुडंट शूड गेट द बेनिफीट ऑफ. इतू वर्स शिकयताय ते, इतले वर्स शिकयताय नांव, आनी तूं सांगसर दिता ते क्वॉलिफाय जायना म्हणून. At least put them for the time being, no, because they are already teaching. आम्ही already घातला. Time being it is already there. Time being it is already there. ते घाल. आणि सावथाक कितें तूं घालपाचें? सावथाक हांवें सांगलां न्ही तुका, आमकां एक स्पेस जर मेळ्ळी, स्पीकर सर स्पेस मेळ्ळी रवींद्र भवनात स्पेस आणि हांवें म्हणिल्लें आसा की 2023 एकाडेमीक इयर जायना, मुखावेलें काही गोश्टी गेल्या नंतर आमी करतले. रवींद्र भवनात स्पेस आहा. तर एक मिनिट स्पीकर सर, आय जस्ट वॉन्ट एन एश्युरन्स. रवींद्र भवनात स्पेस आहा, स्पेस ना. वी वॉन्ट 10 classes. होय रे स्पीकर सर, even in Naveli there is place, so many places, government buildings are there. Take it, let him at least give me an assurance that he's going to consider it. He's not even saying he's going to consider it. No, Speaker sir, I mean assurance दिल्ले आसा. assurance दिल्ले आसा की आमकां स्पेस जेदे वेळाचेर आमकां मेळ्ळी तेदे वेळाचेर आमी सावथाक सुद्दां सेंटर Honorable Speaker, music facility should be available in South Goa. आणि हांव सांगता कित्याक
लोकांक पणजे येवपाक त्रास जाता. लोकांक कोण पयशे आहात ते गाडी आहात तांकां येवपाक मेळटा. दुसरे गरीब आहात ते दे डोंट गेट एक्सेस टू लर्निंग म्युजीक. नाल्यार प्रायवेटान वचपाक पडटा, म्हारग पडटा. आनी हांव पासून म्युजीक टीचर प्लेयर. आय हॅव टॉट यंगर स्टुडंट एट 4 years old, oldest at 72 years old. See the love which people have got. People are still wanting to come. येवपाक सोदतात शिकपाक म्हणून फेसिलिटी ना. थिंगसून येवपाक मागीर पणजेसून कांपाल वचपाक आनीक प्रॉब्लम जाता. आय वील मेक वन सजेशन टू द हॉनरेबल मिनिस्टर. आमची कलेक्टरेट ओल्ड बिल्डींग आहा नियर द गार्डन. ती आतां सगळे कलेक्टरेट शिफ्ट केला आनी न्यू मातानी साल्डाना कॉम्प्लेक्सान गायला. थिंग जागो आसा म्हूण हांव जाणा. दॅट यू हॅव टू ओनली रिअरेंज and you can utilize that premises. That will be central in the market area and you will get the facilities over there. स्पीकर सर, हांवें ऑलरेडी एश्युरन्स ह्या विशयाचे दिल्ले आसा. सपोज जे वेळाचेर आमकां जागो जर खंय सावथाक जर मेळ्ळो, डेफिनेटली वी आर गोइंग टू स्टार्ट द वेस्टर्न म्युजीक सेंटर एट द साउथ गोवा. Speaker sir, the Honourable Minister has said that he's not been able to get qualified staff in two fields of music. As per the RRs. But you have also said that you have got people on temporary basis or on contract who are there for a couple of years. From this, I can understand only two things. Either you are giving, I'm using the word substandard classes to the students, or if you have failed to get qualified teachers as per the RRs, I think nothing forbids you from going to the government and relaxing the RRs. Why should you be rigid on that? You have on contract, you have people, because you feel they are suitable, you have employed them on contract, and now you suddenly say that you can't regularize them. कसं पहिले प्रश्नाचे उत्तर दिसताना हांव इतलेंच म्हणटलो, कारण बेजिकली आय एम ऑल्सो फ्रॉम द आर्ट फील्ड. क्वॉलिफिकेशन असलेच म्हणून तो टीचर बरें शिकोवपाक शकता अशातली कांय गोश्ट ना. बट द एक्सपिरियन्स जो आसा पळय न्ही, आनी ताजी ती स्किल्स जी आसा, इनबॉर्न स्किल्स जी आसा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. बट आमी ताका परमनंटली आमी घेवपाक शकना, कारण ताजे कडेन ते तशें डिझायर क्वॉलिफिकेशन ना. RRसां भितर आमकां बदल करून हाडपाक जाय, आनी वीच इज व्हेरी डिफिकल्ट अस एट दीस मोमेंट. कारण फाल्यां सकाळी जर आमी जर बदल जर घडोवन जर हाडलो जाल्यार म्हाका दिसता क्वॉलिफायड जे आज जे भुरगे शिकतात, जे क्वॉलिफायड जातले तेंचेर मुखार इंजस्टीस जावपाक शकता. ही एक बाजू जाली. आनी सबस्टँडर्डाचे जे काही गोष्टी आमच्यो सिनियर मेंबर जे उलयतात, एंड आय डू नॉट एग्री विथ दॅट. कारण आज मास्टर डिग्री आशिल्ले सुद्दां, एंड एटलिस्ट आय एम टॉकिंग अबाउट द इन म्युजीक, आय एम टॉकिंग अबाउट द थिएटर, आय एम टॉकिंग अबाउट द इन फोक आर्ट्स. कारण द पीपल आर मोर वायब्रंट देन द क्वॉलिफायड पीपल. हे आमी मान्य करपाक जाय, गोंयांत तरी गोंयकारांनी तरी मान्य करपाक जाय, कारण हो म्हजो पर्सनल अनुभव जावन आसा. आनी म्हणूनच आमी सबस्टँडर्ड शिकोवपाचे आमी केन्नाच प्रयत्न करना, कारण इट इज हॅज गॉट अ क्वॉलिटी. कारण त्या लोकांनी भुरगे घडप ओन्ली द ताजे कडेन कितें आसा, ताजे कडेन रिक्वायर्ड RRसा प्रमाणे ताजे कडेन एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन ना, म्हणून आमी तांकां रेग्युलरायज घेवपाक शकना. हो एक विशय आसा. पण डेफिनेटली आदरणीय आमचे सिनियर मेंबरान जे आमकां सांगिल्ले आसात, रिलॅक्स करप मेळटा काय ना मेळटा ताजेर हांव विचार करतलो, नंतर तुमकां हांव सांगतो. No, Speaker sir, just 1 minute. What prevents you from relaxing the rules? Have you not relaxed rules anywhere else? When I was minister, I relaxed rules because we could not get a chief engineer, we could not get superintendent engineers in the power department. Go to the government and relax, put up your case and get it relaxed. Speaker sir, No, I am talking of employing the very same people who are right now employed by you. They've been there for years. Maybe they are more in the department than you and I for a longer period. स्पीकर सर, हांव आदरणीय आमचे सिनियर मेंबरान जे सजेशन्स दिल्ले आसात ताचेर हांव विचार करतां. आनी जो रिलॅक्सेशन कितें करपाक जर मेळटा ना, रिलॅक्सेशन जर कितें जर करपाक जर मेळटा जाल्यार डेफिनेटली आय टेक केअर. Speaker sir, just an addition. See, there are about 9 teachers. They're working for 5 years. Western music je hai, and they are not permanent. So you are saying you are satisfied with the standard of music. The honorable MLA was saying that whether it is substandard. You said no, that you are also an artist. So J9 thing a member hai. For 5 years they are doing, you make that permanent, you consider to take them, absorb them,
Because otherwise they कित कोताय, because they get better opportunities, they get salary 4 times better, they leave it. They leave, and that is the problem happening. So this South Goa Center, and considering these 9 people, they are there for 5 years in your department. Kindly look into it, Minister. They are regular, no? They are No. They are temporary. There are 9. okay. Temporary. Yeah. ते माशे consider कोचे ते. Okay. Shri Praveen Shet. सॅटिस्फायड आहा स्पिकर सर आमच्या गोंयान कलाकार तशे कमी ना पण कशें आसा तांकां रेकॉग्नायजेशन ना स्पिकर सर आमचे गोंयान पंडीत सुद्दां खूब जाल्ले आसा पण जे आन्सर आतां ऑनरेबल मंत्र्यान दिल्ले आसा भितूर म्हाका एक सजेशन दिन दिसता स्पिकर सर की थोडेशे जर आर जर चेंज केले मॉडिफाय केले जाल्यार आमच्या गोंयान खुबशे अशे कलाकार मेळटले जे ह्या शास्त्रीय संगीतांत खूबशे तज्ञ आसतले पण जर सर्टिफिकेशन तांचे कडेन ना जाल्यार तांकां एक बरो रेम्युनरेशन दिवन तांकां आमच्या गोंयकार भुरग्यांक शिकोवपाक लागून तांकां वाव दिवचो स्पिकर सर थँक्यू सर स्पीकर सर आदरणीय आमचे मेंबर जे आसात तांणी 2 इश्यू मिक्सअप केल्लो आसात हो जो विशय जो आसा ओन्ली आमकां फक्त वेस्टर्न म्युजिका कडेन थोडोसो डिफिकल्ट जाता बट शास्त्रीय गायन बीन आसा पळय थंय आमकां बरेचशे कॅन्डिडेट अवेलेबल आसात म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे Start question number 3. शास्त्रीय गायना भितर ते खूब आहा ओन्ली इश्यू इज पर्टेनिंग टू द वेस्टर्न म्युझिक Yes. Start question number 3. Shula Speaker. Because 3B. 3B. Circulated answers. स्पीकर सर हांवें एक प्रश्न घातलेलो की मंत्र्याक की पंचायत एरियान जे 60% FIR आसता ते 80% करपाक जाय मिनिस्टर सांगला ना म्हणून स्पीकर सर आमी पळयता की आमी आमचो जो नावेली मतदारसंघ आहा हो एकदम तेकोन मडगांव आनी फातोर्डा आनी ह्या एरियेन तांकां FIR जो आसता तो त्यांचो S1 C झोन अशें म्हणून तांकां जर 1000 मिटर आहा जाल्यार तांकां 3000 स्क्वेअर मिटर तांकां FIR मेळटा आनी तोच समज आमी नियर बाय पंचायत आहा आनी आमच्या थंय कॉस्ट ऑफ द लँड म्युन्सिपालिटीन आहा त्याच पंचायत एरियान आसा कॉस्ट ऑफ द मटेरियल सेम आसा आनी आमकां FIR जो पंचायतीक आसता तो 60%च मेळटा त्या खातीर जो FIR आहा तो हो तुमी नियर बाय अशे जे म्युन्सिपल एरियान आसा जे आयज रुरल एरिया आहा त्यो अर्बनायज जाय जाल्ले कडेन आहा अशे पंचायतीक तुमी जो FIR आहा तो एटलिस्ट 80% करपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे आमी पळयता समज एक मनशान घर बांदलें आनी तो एक 2 फ्लॅट भाड्याक दिता आनी तेन्ना ते पार्किंग कांय आसना आनी तो ते पार्किंग भाडेकरू आहा तो रस्त्यार दवरता ह्या खातीर कंपल्सरी थंय तुमी पार्किंग तांकां दवरपाची गरज आसा Because as per the answer that has been, honorable member has requested Manya Shri Ullas Tuekaran सांगलेलें आसा की 60 to 80 करपाची गरज आहा पयरूच डिमांडाचे डिस्कशनान आमी ऑलरेडी चर्चा खूब केल्ली आसा की कांय कडेन मातशे युनिफॉर्म कांय गोश्टी जावंक ना आनी ते करेक्ट करपाची गरज आहा स्टियरिंग कमिटीन ऑलरेडी विचारान हे गोश्टी घेतलेले आसा आनी तेजेर विचार सरकाराचे चालू आसा जे उल्हास तुयेकरान सांगला की आपली एरिया आनी परिसरांतली एरियाचे मातशे इट्स नॉट युनिफॉर्म आनी कांय लोक जे म्युन्सिपालिटीक तेकोन आहा नावेली मतदारसंघ आनी ते परिसराच्या एरियान जे एडिशनल तुमकां FSIची गरज आहा हो प्रस्ताव अंडर कन्सिडरेशन आहा तर तुमी सांगल्या त्या प्रमाणे ते करपाचे कांय हरकत ना कारण बाब दिगंबर कामत खबर आहा की जो जेन्ना रिजनल प्लॅन जेन्ना केल्लो त्या रिजनल प्लॅनाक वर्सां खूब जाली आनी तेज्या फुड्यान वचून कांय गोश्टी करपाची गरज आहा आयज लोक मागतात की आमकां कांय फेसिलिटीज जाय आतां तो जर बॉर्डरीचे म्युन्सिपालिटीचे एरियार उरल्यार ताका कशें आमी कन्सिडरेशन आमी दिवं शकता मुख्यमंत्री बरोबर बी चर्चा जाल्ली आसा मुख्यमंत्री स्टियरिंग कमिटीचे अध्यक्ष आसा आमी बी ते मेंबर आसा आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी चर्चेक हाडल्या आनी म्हाका दिसता हेजेर सोल्युशन बेगिना बेगीन येतलें थँक्यू सर Yes. Start question number 4. Shri Venjivekas. 4C. स्पीकर सर फॉर्मालिन नुस्त्याचेर म्हाका दिसता भरपूर Because as per what has been circulated to the honorable members. सर फॉर्मालिनाचेर म्हाका दिसता भरपूर चर्चा जाल्ली आहा आतां इस्कॉल आहाय आमगे केडशी इस्कॉल आहा भुरगीं चोयताय चोय आनी भुरगीं नुस्तें खाताय जे फॉर्मालिन आहलोलें
आनी हांवें क्वेश्चन घायलां की डू वी हॅव टेस्टिंग लॅब्स आनी टेस्टिंग लॅब्साचे आन्सर कितें दिला की FDA लॅब्स ना बट QCI लॅब्स आहा. सो बरें आहा QCI लॅब्स आहा. I want to bring it to the notice. The Goa newspaper 16 जुलायाचेर fish test at Pole, doubts raised over formalin checks. हे न्यूजपेपराचेर येयलो आहा. थिंग कितें जालें तें इन्सिडेंट ते दीस. रिपोर्टरां भितर धाडूं नाय. स्टाफ आहा तो कितको हें करतो, मॅन्युप्युलेट करतो. सो दिस इज QCI. QCI ट्रस्ट करपाचें काय न्हू एक डिसिजन घेवपा जाय आतां. परत परत एक क्वेश्चन सर्क्युलेट करून फॉर्मालीन माफियाक आमी गोंय प्रमोट करपाची गरज ना. So I think we have to bring a stop, Speaker sir. I have one specific request. I would want a FDA formalin check post to be for FDA department lab testing at the check post to be installed over there. So QCI गेली lab आहा, FDA गेली lab, आणि एक lab separate घालपाक simultaneously it has to be done because QCI चेर आमकां विश्वास ना. QCI चे already reports येयलोले आहाय की they are not doing the testing correctly. So we need to take one step ahead. No, why are we not taking one step ahead? I would want specifically at the check post. I would also further say that we need to have FDA labs in our fish market, in our wholesale fish market. But check post is very important. Because पहिले कितें आशिल्लें बाब वेन्झीक I just want to bring it to your notice that earlier पहिले FDA चेर पहिले खूब आरोप जाल्लो. हांवूच मंत्री आशिल्लो तेन्ना आनी जेन्ना लोकांक दिसलें की आमकां एक इंडिपेंडंट अशी बॉडी जाय हे सगळे चेकिंग बी करून घेवपाक. स्पीकर सर बाब वेन्झीनचें सांगलां. आय वूड लायक टू गिव अ कॅटेगरी. आय हॅव गॉट ऑल द डिटेल्स बट आय एम नॉट गोइंग टू शेअर इट. आय थिंक ही वॉन्ट्स अ व्हेरी स्पेसिफीक आन्सर हियर. ईच एंड एवरी डिटेल इज ऑन रेकॉर्ड. आय कॅन पुट द सप्लिमेंटरी विच इज देयर जस्ट फॉर युअर नॉलेज. All the testing, all the trucks that go into the wholesale market, each and every truck is tested and they do it with a rapid testing. But if at the moment what we have decided is that earlier the decision that was taken is that QCI independently will handle it. बाब विजय सरदेसाय खबर आहा सगळ्यांचो एक हे आशिल्लो की खंय ना खंय एक स्ट्रिक्ट टेस्टिंग करपाची गरज आहा. हांव एक सांगूंक सोदता की आयज आमचें लक्ष आसा. If you want at the borders, I will talk to Honorable Chief Minister and Director FDA that we can jointly monitor both the centers which are there. Double नाले जातले. Quality of control of QCI हाडपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की independent authority of Government of India will be at both the borders and they will also check each and every facility which is there. Already facility is there of QCI in the market and they will check all this. Speaker sir, I also want to mention to the member is that कॅन्सराचे दुयेंस आमकां बी खबर आहा की कॅन्सराची दुयेंस वाडपाक लागल्या. कालूच स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक विचारून तांकां ब्रीफ करपाचो म्हाजो प्रयत्न सदांच आसता की टाटा मेमोरियलान हांव जेन्ना गेलो तेन्ना तेणी सांगलें की कार्डियाक पेक्षा चड आयज कॅन्सराची दुयेंस आयज वाडपाक लागल्या. म्हणूनच हे जो विशय तुमी जे काडल्या हेजेर we will take your suggestion on board and if required we will see that FDA is also associated directly, but in any case we are monitoring it. All the reports come to FDA. Daily testing reports what are there, number of trucks that are tested with the vehicle number onwards to exactly number of tests conducted, the details are available with us. But if you want, because at that point of time it was decided, there was a lot of debate and discussion on the floor of the House, and also it was decided that there should be an independent body, as a result of which we brought QCI. Now, if you want that FDA should also be on board, then we'll have to jointly see that we monitor it. But ultimately, responsibility is with FDA only. We are not washing our hands off because QCI is conducting the test there. Generally, what happens is that sometimes, Speaker sir, ani ek ki jata ki kenna kontri camera घेऊन kontri video करपाचो पळयतात when they are actually doing their work. But let me tell you that every truck coming into the state of Goa, every truck, random testing within the truck and number of samples taken, all this data is available with us. Speaker sir, Mantriyan सांगला that he will look into the possibilities. The whole idea is to have dual systems in place. So I जरी तरी setting केलें or understanding केलें, formalin जो माफिया आहा ते कोडे हांवें अंडरस्टँडिंग समज केलें QCIन जाल्यार FDAनूय करचें पडना, रिपोर्ट्स दोनी सेमच पडले. So 2 reports to be generated at least at this. That is my whole point. Try to look at it, not joint. जरी तरी अंडरस्टँडिंग जाता, formalin माफिया गेले, FDA को अंडरस्टँडिंग जाता, स्टाफा को अंडरस्टँडिंग जाता.
हे जात म्हूण चलत न्हू म्हाका बाब मागीर सेटींग म्हणटा हांव सेटींग म्हणा अंडरस्टँडींग चलता आनी चलत म्हूण नुस्तें भितर येता फॉर्मलिनाचें. Speaker sir, I understand this issue of cancer, the word formalin linked to cancer much better myself. I'm not saying that you don't understand it. There are reasons why I'm saying myself and why it has to be taken seriously. And we are taking it seriously. If you want random tests to be done by FDA, we will start running random tests by FDA. But if you say again at that borders to put QCI, setting be any mafia, any म्हाका खबर ना माफिया बी कोण आहा जाल्यार तूं सांग मागीर आमी त्या माफियाचेर आमी लक्ष घालया पूण म्हाका दिसना की माफिया हे शब्द माफिया म्हटल्यार मागीर लोक मागीर गडबडटले की खरेंच कितें काय माफिया आहा काय म्हणून फिशाचेर एकूच मिनीट ना हांव तुजें सगळें आयकता पूण एकूच लक्षांत घे कॅन्सराचें दुयेंस जें आहा हें गोंयांत वाडपाक लागलें आनी कॅन्सराचें दुयेंस आमी सरकार म्हणून आमी जबाबदार आहाच की बरे सिस्टम्स जाग्यार घालपाक जाय आनी त्याच बरोबर आय वूड लायक टू मेन्शन टू द ऑनरेबल मेंबर दॅट दीस डिजीज which was told to me just not even a week back that is not only in Goa but all over the country it has overtaken cardiac disease. And we as a state government led by the Chief Minister are very serious about it and we are not going to allow the lives of the people to be at question. Second thing I want to make a mention to the honorable member, तुम्ही जे सांगता की FDA करपाक जाय, FDA डेफिनेटली करतली. तुम्ही जर सजेशन दिले की आमकां हे रॅन्डम टेस्टिंग पॅरलल टू QCI आमकां करपाक जाय, आमी ऑन अ वीकली बेसीस आमी FDAचे सेपरेटली टीम करून धाडू शकता. आतां तो की तुम्ही कितें म्हणटा की ना म्हाका एकूच जाय एकूच बाब बेनजी I just want to draw your attention. There was series of debates, there was series of newspaper articles. And on this, it was decided at that point of time that there will be an independent body. FDA will not be the body. It will be an independent body from Government of India that will be there. If you feel evidentially, if there's anything that you feel that there is any kind of doubt there is there on QCI, you bring it to my notice. I'll immediately act on it. But if you want independent, two parallel centers at the borders of FDA and QCI, it will be unnecessary replication and duplication of work. I will not go for second question, but why should I bring it to your notice? On July 16, 2023, it was already brought to your notice. What have you done when the Goan has brought it to your notice? तुम्ही कित केले action कित केली त्यांना हाय किती हाडपा जाय नोटीस आगो ना हांव म्हणना की MLA हाडूंक जाय तेका जर स्पेसिफिक कित्याक तो म्हणटा आतां गोवनान आर्टिकल हाडलेले आसा त्या आर्टिकलाचेर तुका कितें कारवाय जाली आय प्लेस इट ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस नाव इटसेल्फ बिफोर द क्वेश्चन आर इज ओवर एंड सेकंड थिंग स्पीकर सर हांव एकूच विनंती करता कित्याक तुमी मेंबर आहा and it is your responsibility to draw the attention of the government if it is faltering on a particular point. It is my duty to give you a very clear-cut answer as to what are the legalities in terms of and duplication, what will happen. And as a result, I said once again, I want to say that there is, I doubt whether any kind of manipulation can happen or any kind of false reporting or any kind of setting or anybody can put pressure on QCI to function. We are also monitoring it parallelly. But the department in question is QCI. FDA is ultimately, I cannot say that QCI is monitoring, so it's not my responsibility. The department, it is our department. It is our responsibility to see that the checking takes place. And in view of the rising, because of maybe, there are various reasons, but definitely any instance and any reason for which these cases of cancer-related cases are rising in the state of Goa, any such element which can do it, we will see that we keep a total control on such things. So basically, final conclusion is that the reporter then understanding केलो हा थिंगा कितें जाल्यार कोण wrong. QCI understanding जालो ना. Reporter is wrong. Reporter is wrong, but QCI is correct जालो ना. I am not saying anything you're wrong. Whatever you said, I said I will give it. I'll place it before this today's house gets over on the floor of the house. Exactly what was done pertaining to that incident. If you're still not happy, you can ask me. But you place it on the house. But okay, next thing I would like to say that since you are going to take initiative and we need to stop this formalin issue once and for all, and lot of discussions have happened in the past, why don't you invest into a digitalized mechanism of formalin testing, which means everything will happen online. All your testing, I'm not talking about the reports, I'm talking about the entire mechanism to go online, so there cannot be fraud at any instance. So the moment you enter things over there, it will come under a scanner. Like how you have a scanner, you will have a scanner and you will mention that everything gets attracted towards the scanner and is been accounted online. To me, do you have any system in place? No, I'm telling you, you need to design a system. You need to invest. You need to invest in designing a system. It is going to be specific to this. This is called technology. There is already things in place. You need to invest to bring
up expression of interest to or put it on the paper that you are looking for someone with this technology and you will get. हांव जे बाब वेन्झीन सांगला, I will see if there is any kind of way in which, but basically हांगा आमी नुस्तें हाडटा भितर. They are basically in all those things which are frozen and they bring it. Some are air conditioned, even refrigerated vans have to have those boxes in which ice and everything is covered and they're sealed when they bring it in. But then randomly boxes have to be tested. And You have infrared systems which are there. You try to see whether you are able to get that and get it digitalized. Infrared ways of testing formalin. Try to work out on this system, where it is available, how is the costing, and try to see if we can sort it out. A discussion and a suggestion. You can always. I'll examine it from the. Last one. My third question. No. Third. Vijay Sardesai. Free. Vijay Sardesai. Maksada, practically, I think we need to promote testing of formalin. The strips to be given freely available to everyone. So every common man can take these strips and they can test whenever they want. Because already marketan असो बोबाळ जाल्लो काही वर्सां पयलीं आनी कितें जालें की स्पीकर सर आमी प्रत्येक आनी एक सांगता तुका वेन्सी तूं सांगता म्हणून न्हू हावजान सांगता आमी जेन्ना अशें करपाक गेले आनी ती आमची गरीब आमची जे फिशर लेडीज हू आर देर द लेडीज हू सेल fish they were coming and telling me please don't come to the market. Please don't send. People are fearful of eating fish and we are losing all our business. And you know, it is not easy. It is okay for me to take a videographer and go there and ask the officers to go. People had gone into a zone to virtually stop eating fish from that market. And all the ladies who were there, they came and asked me specifically to keep away from the market because they said whatever business we do, that also we have lost. You want to do whatever checks, do it silently, or whatever you want to do, we are ready to cooperate. But don't make this huge thing. What you're talking about, I've understood it. I will take your suggestions on board and go as per that. Speaker sir, I just want to brush the memory of Honorable Minister. We had wanted to set up a food testing laboratory of the Export Inspection Agency. Now, Export Inspection Agency comes under the Ministry of Commerce and Industry. Suresh Prabhu, you and me were there to set it up on 27 January 2019. Speaker sir, they are now Mantri Ashila. And we had given one place in the retail fish market. Subsequently, you gave up that place. Means the government took a decision. They took a decision. No, government took a decision saying we don't want it at that place. Let's go to the wholesale fish market. Speaker sir, what has happened? Adun main issue kide ha? Main issue also ki QCI was never in our mind. Mantri Bab phonar uleda. It was Export Inspection Agency. A highest level. Suresh Prabhuji त्यांना हे विचार आशिल्लो की exportूय जाता गोंयच्यान. So let us use the best parameters so that the food that we eat is the safest. And a formalin जेन्ना issue जाल्लो तेन्ना fingers were pointed at me and some were pointed at you. Some were saying that you made them pointed at me. Some were saying that it was Congress which made it pointed at me. So I was very keen, Speaker sir, कि this thing should be top class. आता issue कित्याक जाता? Speaker sir, fish breeding season आहा आनी आमगेले आता नुस्तें ईस्ट कोस्टाच्यान येता. ईस्ट कोस्टाच्यान येता तें नुस्तें इतले दिसांनी दीस लागता आनी तें हांगा येता तें उरता कशें आनी ताचेर ते फॉर्मेलिन मारतात. हो एक सगळ्यांचे मनान हें जाल्लें आहा. सो आतां जे बाब वेन्झीन उलयलां की FDAचे लॅब जाय. At that time, people had no faith in FDA. That is why we went to this Export Inspection Agency. After which you went to QCI. QCI comes under the Department of Promotion of Industry and Internal Trade. Speaker sir, आता एक गव्हर्नमेंटाचो क्लियर आन्सर जाय की तुम्ही टेस्टिंग लॅबोरेटरी घालतले काय ना. Speaker sir, you be one thing clear. See, QCI going and testing, they are not doing anything. You are setting up this lab or not? Because you abandoned what I was intending to set up. हांव बाब विजय सरदेसाय तेन्ना मंत्री आशिल्ले आनी तेन्ना तेंचे तेन्ना डिसिजन जी जाल्ली आनी तो जागो तुमी आयडेंटिफाय करून आमी घेतलेले तेजे उपरांत स्पीकर सर की PDAन मागीर ठरयलें की ती जागा दिवपाची ना म्हणून आनी ती एक्सपोर्ट इन्स्पेक्शन PDA म्हाका काडटा कर. ना अरे म्हजे डेट आहा. आय एम नॉट ब्लेमिंग यू. आय एम नॉट सेइंग एनीथिंग अबाउट एनीबडी. I am just saying, Speaker sir, कि जो विषय
हांगा आसा बाबा विजय सरदेसाई एक्सपोर्ट इन्स्पेक्शन एजन्सी. I will now give directions to PDA that same place has to be identified. See if they are ready. I will see what is being done in that particular place. They want that same place. That was So what- basically, Speaker sir, त्यांना speakers- सुरेश ना, ना, प्रभू एक सगळे रेडी केले. ना स्पीकर सर तो बाब विजय सरदेसाई जे सांगता तीच एरिया अवेलेबल हांव PDAक आयजूच डायरेक्शन दिता की ते आमकां कसल्या परिस्थितीन बाब दाजी साळकर कडेन डिस्कस करून आनी तेंचे कडेन डिस्कस करून तो एरिया कित्या खातीर तेजो वापर करता नाल्यार एनी पॅरलल एरिया दे बिकॉज यू बोथ ऑल ऑफ यू नो द एरिया मच बेटर देन मी आनी तो जर एरिया आसा मार्केटान तर एक्सपोर्ट इन्स्पेक्शन एजन्सी बिफोर इन द नेक्स्ट 3 months I assure you if I am able to get that after discussing with Mr. Daji Salkar that we will immediately ask them to set up office there. स्पीकर सर एकूच मिनिट हांव तुका एक सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट सांगता. आमी एक जागो रिटेल मार्केटान आयडेंटिफाय केलो थंय घालपाचें विचार केलो ताजे मागीर म्हाका तुजे मुखेलमंत्र्यान काडलो मागीर तुजो नवो आयलो नवो PDAचो मनीस कितें म्हणपाक लागलो की हो जागो आमकां नाका खंय व्हरया होलसेलान व्हरया म्हणून. होलसेलान तांणी इन्स्पेक्शन केलें एंड दे सेड इट वॉज फिल्दी. दीस इज द रिपोर्ट आनी ताजे खातीर नाव नथींग इज हॅपनिंग फ्रॉम 2019 वी आर 23. एक मिनिट स्पीकर सर हांव आतां कितें म्हणटा जमीन PDA त्याच मार्केटान आसा तुका जर तें करूंक जाय तुज्यान तें करूं येता. आय हियर दॅट सुरेश प्रभू इज ऑल्सो एडवायझींग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर नाव डेज. सेम मॅन वॉज युनियन मिनिस्टर एट दॅट टायम. He had taken the initiative. Speaker sir, but you have to set at rest. I am not trying to create a fear psychosis, but I am very keen that this formalin issue and including 1 minute, the original issue which happened, की कोणे तरी प्रेशर हाडलो आणि ते बायलेचे रिपोर्ट चेंज करपाक लायलो आणि सगळे तेन्ना तुवें कितें म्हणलां विजय इज अ मॅन ऑफ एक्शन. आय विल ऑलवेज सपोर्ट हिम एज ही लायक्स टू गेट थिंग्स डन. हो तुगेलो स्टेटमेंट केन्ना इनॉग्रेशनाच्या दिसा आणि मागीर आमचेर मारली फार मारलो. आता वेगळ्या कडेन गेले आता मेन म्हणजे कितें ते विजय इज अ मॅन ऑफ एक्शन बट वॉट इज वॉट आय एम ट्रायंग टू से 4 years no action. वॉट आय एम ट्रायंग टू से स्पीकर सर हांव कितें सांगूंक सोदता की तुमी जो विशय मांडला हो विशय तुमकां जाय जाल्यार आमी करूं आनी आमकां जाय न्ही तुका जाय आसूंक जाय. आय एम नॉट फिनिश्ड. आमी एक्सपोर्ट तेन्ना कितें विशय घडले ती एरिया तांकां जाय आशिल्ली तेणी आतां उल्लेख केलो की ती एरिया फिल्थी आहा म्हणून. आय विल गिव यू अ कमिटमेंट वी इफ रिक्वायर्ड वील यूज फंड्स फ्रॉम UD and we will see that we ensure that we have a facility by before the next session. No, not before the next session, within the next 3 months. So before the next session आता बरें करतलो. स्पीकर सर बेगीन करना तुमी ते. आतां चॅक पोस्टाचेर चॅक कोता म्हणटा ती आयडिया बरी आहा मात कितें आहा हे फॉर्मेलीन चॅक करपाक लोकांचेर सोडपाची. एक लिटमस पेपर कसो पळय स्ट्रीप येता केन्ना असो तो एक इन्व्हेंट करपाचो आनी लोकांचेर सोडपाचें आनी तो फार्मासीन मेळोंक जाय. कोणाच्या आनी वचोन डायरेक्ट फार्मासीन वचोन घेवचो आनी कोणूय लोकांक वचोन तांकां डावट पडटले चॅक करूं दी लोकांचेर सोडपाक. कितें जाता नाजाल्यार पोस्टाचेर चॅक पोस्टाचेर जर चॅक केले मागीर दुसरे कॉन्ट्रॅक्टर आसता केन्नाय दुसरे सेल इकपी ते मदले कॉन्ट्रॅक्टर फॉर्मेलीन घालूंक शकता आनी हो फॉर्मेलिनाचो इश्यू सिरियस जावन आसा आमच्या लोकांचे हेल्थाक लागून आनी आमच्या लोकांची सेफ्टी चड इम्पॉर्टंट आहा. ताका लागून लोकांच्या हातीन सोडपाचें स्ट्रीप इन्व्हेंट करपाचो लोकांक जाय तेन्ना डावट पडलो जाल्यार फार्मासीन घेतलो आनी तिका चॅक केलें. हे अशें जावपाची चड गरज आहा. थँक्यू. बिकॉज सर जे बाब रुडोल्फ फर्नांडीसान सांगला ते हांव विशय लक्षांत घेवन त्याच तरेन त्याच दिशेन वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. पूण हे सगळे जे आतां अश्युरन्स दिल्या हे पयलीं जाग्यार घालपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. मागीर तुमी कितें म्हणटा तशें आमी फुडें या ते करपाक कांय हरकत ना. स्पीकर सर माननीय मंत्र्याक म्हाका हे सांगपाक चड गरज ना बिकॉज ही इज ऑल्सो अ विक्टीम ऑफ दीस डिजीज कॅन्सराचे. स्पीकर सर आमगेले डीन आहा आनी डीन जेन्ना फोन करता बरें काम करता आनी हांव डिना खबर आसतली जायत पाट कॅन्सराक कितें पेशंट आसल्यार हांव डिना फोन मारता. स्पीकर सर जेन्ना ऑनरेबल आमगे मेंबरान विजय सरदेसान ती इनॉग्रेशन केल्लें जेन्ना सुरेश प्रभू येयलो हांवूय आसलो एज अ ले मॅन आनी म्हगे फ्रेंड आसलो म्हणून हांवूय त्या इनॉग्रेशनाक गेलो. आज पासून तें कांय ना. स्पीकर सर आमगेलो ऑनरेबल एंड दॅट टायम वन रिपोर्ट एट कम दॅट फॉर्मलिन इज इन विदीन परमिसेबल लिमिट वीच वॉज व्हेरी मच रॉंग आनी लोकांची बोळ जाली. म्हाका स्वता मंत्री आख्खो संवसार भोंवला जपानात तर टोकियो तूं गेलो जाल्यार यू गेट दॅट ब्लू फिन टुना which is costing crores of rupees, which come from LA to Tokyo, and then they give it to you, think man, crozan ditai.
नाल्यार आमी दोगांनी वचून हातून गेलो आसता थिंगा हापा थिंगा हांवें हायलायन थिंगा सो डू यू थिंक फ्रॉम टोकियो टू एलिएट टू टोकियो ते फॉर्मिनलान येता येना तूं फाटल्यान मगे हॉटला फाटल्यान तरी चोयलो तेका ते पीपल आर डुईंग बिजनस फ्रॉम आउटसायड द स्टेट मोस्टली फ्रॉम केरला तूं चोय ते कितें करून कोता येता थिंगा सो इट इज कॉजिंग सिरियस कन्सर्न टू गोवन्स हे फॉर्मलीन हांव बातरां गेले हांव व्हडले हांव बारके हातां कित्याक फॉर्मलीन ना लागून सो जस्ट चॅक माननीय मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करात. स्पीकर एक करेक्शन करपाक जाय to the question 1A, which I have given reply to the honorable MLA of Aldona constituency. एकूच विषय हांव थोडोसो मिसअंडरस्टँडींग जालो तुका अंडरस्टँड करपा खातीर की जो खेलो इंडियान गोंयचे भुरगे कितले आसा हांवें तुका 22 म्हणिल्ले इट इज 32. ओके फर्स्ट करेक्शन एंड सेकंड थिंग हांवें तुका सब स्टँडर्डा वचो विशय तुवें प्रश्न म्हाका केल्लो एक्चुअली आय वॉज अंडर इम्प्रेशन दॅट ह्या वर्सा जें कितें मटेरियल जें हाडिल्लें आसा तेजे संदर्भात बट सब स्टँडर्ड मटेरियल आयिल्लें एक्चुअली इन द इयर 2021 and out of 14 tenders 13 tenders has been cancelled and we have not paid any payment to them. You understand it? 2021. Just one small thing. Honorable Speaker, Just took a mention. त्यांनी जस्ट करेक्शन केलं. clarification दिते, answer दुसरो जालो. येस करेक्शन केलं. Your answer was different. दोतोर करेक्शन केले जाले मागे सांगा करेक्शन केलं न्ही हांव समजलं ह्या वर्षी ओके या माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर म्हाका हांवें कला अकादमीचो रिपोर्ट फ्लोर ऑफ द हावस दवरता म्हटलेलो कला अकादमीचो रिपोर्ट हांव दवरता आनी तेच्या बरोबर स्टेटमेंटूय करता यू कॅन गो थ्रू दीस रिपोर्ट स्पीकर सर as we are aware an incident occurred wherein the slab of the open auditorium of Kala Academy Panji Goa collapsed on 17/7/23. Speaker sir, 3 independent report conducted prior to commencement of the work which Goa College of Engineering, it is an GEM NGServe Private Limited, IIT Madras also mentioned that there is no need of demolition of the complex. Speaker sir, my government immediately issued the direction to ascertain the cause of incident and the Chief Secretary immediately wide note number XXY 331 dated 17/7/23 and appropriate direction were issued and seek preliminary report and appoint IIT Roorkee or any other IIT, NIT to ascertain the cause of the incident. Accordingly, specific directions were issued to the contractors and also IIT Roorkee was requested as an independent agency in addition to the direction issued to the contractor to obtain the report from IIT Mumbai and who carried out the structural ability of Kala Academy on the immediate basis of 17/7/23. Speaker sir, however, as there was no response from IIT Roorkee, even after the continuous follow-up, we have requested IIT Delhi and they have agreed to conduct the report. Speaker sir, 3 reports with 1 report from the Principal Chief Engineer, PWD, second report is from REITs Limited and third report is from IIT Mumbai is already obtained and the report from the IIT Delhi is also obtained. Speaker sir, in regard to the incident of the collapse of structure of the open auditorium in Kala Academy, I would like to mention that the existing Kala Academy complex is almost nearly 43-year-old structure and which was designed by the renowned architect Charles Correa. Speaker sir, particularly structure though integral part of the Kala Academy complex is a standalone structure and which is consisting of the sitting area and covered stage of composite structure consisting of the RCC slab of 7.5 to 10 centimeter thickness resting on the I-beam and of the depth of 40 centimeter, column and masonry walls. The terrace of the stage covered with a brickbard coba waterproofing with the China mosaic flooring having the average thickness of 40 centimeter. Speaker sir, structural repair of the strengthening of the open auditorium was not carried out and 40 centimeter average thickness old waterproofing was removed and new layer was laid with the thickness of 20 to 30 centimeter including the chemical waterproofing which was completed before the last monsoon. Speaker sir, 4 reports are obtained which PWD, RITS, IIT Mumbai and IIT Delhi which was interim report indicated that
failure of the structure basically due to the corrosion of the structural steel, ISMB and end girders near support, and also not being anchored or the embedded in RCC slab, causing the reduction of the load and the moment resting capacity of the structural members. Hence, the composite structures were under the corrosion attacks over 43 years, resulting in the sudden collapse of the structural steel members and RCC slab. Speaker sir, बाकीच्या कोणाक डिटेलान रिपोर्ट पळोवपा टी मुंबई ज्याने तुका रिपोर्ट दिला ते कोण आयिल्ले कोण आयिल्ले रिपोर्टान सर यू कॅन गो थ्रू रिपोर्ट तुका मेळिल्ले ना ओके म्हणल्यार मेळिल्ले बी काय म्हणटा कोणाक स्पीकर सर ते येवन हांगा पर्सनली पळोवन इन्स्पेक्शन करून गेल्या आणि त्या प्रमाणे तेंच्यांनी रिपोर्ट सबमीट केला यू कॅन गो थ्रू रिपोर्ट आम्ही टेबल ऑफ द हाऊस दिला कोणाक जाय ताका तेजी कॉपी काढून दिवची दिस कॉपी स्टेटमेंट श्री निलेश कापराल मिनिस्टर. Under directions of the Honorable Chief Minister to PWD for a question raised in the Assembly by Honorable Member G. Tarolkar, where the NDT report of the government high school would be placed on the table of the House. I am placing the NDT report on the table of the House of the Agarwada Mandra School, Speaker Sir, which says, Speaker Sir, that the building which was built in 1969 is safe, and whatever required structural changes or whatever required to do for graniting or for the collapse of the steel is work estimate is being prepared. So I will, on directions of the Honorable CM, I would like to place the report on the table of the House, Speaker Sir, further. Honorable Shri Cruz Silva. Speaker Sir, fear and anxiety in the minds of public due to shortage and non-availability of sand and other construction material in the state, due to ban on sand mining and restriction on transporting them from outside the state of Goa. The general public in particular, low-income group person aspiring to build or buy houses, flats, are put to financial difficulties to procure the material or have to postpone, abandon their dreams of building an affordable house. Steps government would take to remove this artificial shortage of sand and other material. Sri Alton Costa. Speaker Sir, fear and anxiety in the minds of youth working under Goa Human Resource Development Corporation as security guards. Their posting required to be require them to travel over 70 kilometers from their home to carry on their duties. Many youngsters from Karnakon, Kepe, Sange assigned jobs in Bamboli, Panjim and far beyond with a salary of 20,000. The youth besides their travel up and down get exhausted in the long journey. Speaker Sir, and it is very difficult to manage with that 20,000 salary, which almost 15,000 goes in their travel. Speaker Sir, I appeal to the authorities to consider them placing all the security guards within 20 kilometers from their residence. Speaker Sir, एक मिनट सांगता हूँ काली Honorable Chief Minister मेन सांगिल्ले because from काणकोण खोलासून ते पणजानी तिंगोय दाई. स्पीकर सर फक्त स्पीकर सर इतकेच आशिल्ले की आमकां सराउंडिंग कोण नवीन सेक्युरिटी गार्ड जर हांगा घालपाक मेळ्ळा आनी थंयसर वेकन्सी अवेलेबल आसल्यो 100% घालता विदिन 20 किलोमिटर्स पणजून इनेताय. स्पीकर सर थंयसर वेकन्सी अवेलेबल आसपाक जायो आनी हांगासर परत कोण तरी आमकां सेक्युरिटी घालपाक मेळपा डेफिनेटली कन्सिडर. बट इट इज 70 किलोमिटर्स. हांव कन्सिडर करता थंय मडगांवांत लागीं आसता मडगांवांत घालता. थँक्यू. Sri Dr. Changan Shetty. Fear and apprehension in the mind of people of Mulgaon and Lamgaon as the demarcation of mining lease area is marked in the residential spaces of the aforementioned Mulgaon and Lamgaon area. The step the government intend to undertake. स्पीकर सर म्हणजे एकूच असले जे मायनिंग आता सुरू जाता त्याच्या पयलीं जे डिमार्केशन केला मायनिंग डिपार्टमेंटान ते ऑलरेडी गांवांत केला लोकांची देवळांनी बी केला. सो हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक की ते डिमार्केशन करताना ते गांवां लोकांची घरां आणि देवळां बी सायटीक काडपाचें आनी लीज एरियानच डिमार्केशन करपाक जाय.
स्पीकर सर जर कितें डिमार्केशन चुकलां आसत जाल्यार हांव परत एकदा व्हेरीफाय करपाक लायता स्पीकर सर. हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू स्पीकर सर कितें हाल थिंग पब्लीक स्पीकर सर एक्चुअली सर्वेचेर आसल्यो पळय न्ही त्याच प्रमाणे त्यो डिमार्केट केल्या एक्च्युअल सर्वे प्रमाणे. जर आमकां खंयचो एरिया एक्सक्लूड करपाक जाय आसत न्ही तशें पंचायतींचो ठराव घेवचो म्हणजे पर्टिक्युलर बाबा ही रेजिडेन्शियल एरिया देवूळ एरिया इको सर्वे नंबर एक्सक्लूड करचो म्हणजे आमी लिस्ट दिवच्या पयलीं ताजेर जर अजुनूय कितें करपाक मेळटा आसत. It is true. It is. Then it is will true. require your intervention. Exactly right. त्या खातीर हांवें कितें म्हटलां तांच्यांनी ठरावूय घेवचो पंचायतीन आनी आमकां सबमीट करचे DMG. सो अकॉर्डिंग टू दॅट वी कॅन बोर्ड जाता. ना तांच्यांनी तेच ठराव घेवचो आनी दिवचो तो मुद्दम कितें थंयसर आमकां हे पळय आमकां घरां आसलेली काय घरां काडून आमी मायनींग करचें ना देवूळ आसलेलें काय देवूळ काडचें ना तो एरिया एक्सक्लूड करचो तितकें तेंच्यांनी मेन्शन करचें. पब्लीक हियरिंग आणि सेम थिंग तेंच्यांनी सांगलें. Mining is a greenfield project. Is mining a greenfield project? Yes. Mining is it a greenfield project? No. But they have notified for tomorrow's public hearing as a greenfield project. Wrong the public hearing public notice on the data. It's wrong. It's a greenfield project. Postpone. There are different matters for that. It is not postponed. Postpone. Sankalp Amonkar. See, most of the points they put are all greenfield project मंगायला. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the Goa Motorcycle Taxi Association, as there are long pending proposal of notifying around 8 motorcycle taxi stands at various locations in Goa Taluka has still not been done. In the absence of motorcycle taxi stand, the motorcycle taxi pilots are facing a lot of hardships, such as they cannot construct the shed, they have to bear the rain, the heat, the cold, parking issues, etc. Out of these 8 stands, 3 stands are from Goa constituency. The matter is pending before the office of the Collectorate and District Magistrate, Collectorate South. The step the government intend to take in this matter. Speaker sir, 10 वर्सां जाली यांचे अजूनपर्यंत यांचे नोटिफिकेशन येवना. हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन एक क्लियर करून दिवचें. श्री विरेश बोरकर. Yes, just a minute. Mention. Because I'll inquire into it and do the needful. Okay. Yes. Thank you, sir. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the tribals having more than 35 houses at Gaunt Chimbel village of Tiswadi Taluka, as they face lot of problems in immersion of Ganesh idols for the last 3 years due to filling of 100 years old traditional pond. The steps the government intend to take to solve this issue permanently and allow villagers to perform their rituals this Ganesh Chaturthi. Speakers are all long pending. Sir, फाटल्या 3 वर्सां ती तळी जी आहा पळय न्ही ती हांवूच पर्सनली इंटरव्हीन करून ती हुस्पूनय दिता तांकां. पण थंयसरूच रावपी एकटो आहा पळय न्ही ती परत परत बुजयता तळी. ओके, म्हाकाय खबर आसा ती कारण कोर्टानूय मॅटर सुरू आसा. गव्हर्मेंटाचीच लँड, प्रोविजरियाची लँड कोणी तरी लिजाक पयली दिल्ली तो येता ती तळी उसपता म्हणजे ते मॅटर फक्त सब ज्युडियस असल्या कारणान तेजेर फायनल डिसिजन जायना. पण ह्या फावटी हांव ते एक तर फायनल डिसिजन तांकां परमनंट कितें तरी सोल्युशन करून दिवपाचें सरकारान, कित्याक परत परत एवरी इयर तशेंच. स्पीकर सर हांवें तेच सांगलें म्हाका खबर आसा स्पीकर सर हांव 3 वर्सां जाल्यार हांव पर्सनली मॉनिटर करता ते मॅटर. पण ते सब ज्युडियस असल्या कारणान परमनंट सोल्युशन येना. बट हांव हे फावटी कलेक्टराक सांगता आनी काडूंक लायता. श्री वेंजी वेगस. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans and locals of Seraulim due to the haphazard parking of vehicles carrying fish all along the road, which leads to the new Seraulim railway underpass, and laying thermocol boxes all along the road, which further creates a mess on the road, and eventually several broken thermocol boxes are thrown in the river Sal, as well kept lying on the roadside, which causes pollution. Traffic is hampered due to illegal parking, garbage on the road, and river is polluted due to this entire practice being allowed and continued. The government must strictly stop this illegal parking and provide them a safe area to park these vehicles. And the government must immediately engage an authority to every day wash that entire wholesale fish market road with a water tanker, like how we did during the G20 to show the delegates that our Goan roads are clean. Speaker sir, जे भाशेन तो रस्तो G20 लागून सारको साफ केल्लो ते भाशेन सदांच साफ आसतो. आम गोंयकारांक बी लायक आसा स्पीकर सर साफ रस्ते चोवपाक. फुडें वचया.
प्लीज आय थिंक यू शूड गिव एवरी डे वन टँकर. फुडें वता शोक प्रस्ताव स्पीकर सर आमगे 0 आवर आज तिसरे दीस जाले 3 दीस जाले स्पीकर सर मुगे तूं भायर मारीत आहा 0 आवर मेन्शन 3 दीस जाले स्पीकर सर हें कितें इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर एकूच हांव म्हणटा काल ज्या मायनिंगाचेर डिस्कशन जालां ताजेर परत आयज 0 आवर घेवप ना mine was different matter. So muge matter allo about the online gambling. I would congratulate you that and after your intervention कुंकळ बंद जाला ते बंद उरू जाय मुखार बंद उरू जाय. आता there was another matter that was highlighted in the newspaper today. हांवें घायल्लें in कुर्चोरे I was but it is not allowed. थिंगाय मातशें तुवें लक्ष घालचें. स्पीकर सर एक म्हाका मेन्शन करपाचें आसलें मुखेलमंत्र्याक. सेम एक कितें जालां 2 मायनिंग ब्लॉक वेदांताक मेळ्ळा. आतां न्यूज आहा आनी सेबीनूय काल हें जाल्लें आहा की वेदांता इज सेलिंग द बिझनेस टू JSW. आनी स्पीकर सर हाजे खातीर वेदांताचे शेअर फुडें वचया. स्पीकर सर एक मिनिट दीस इज अ मेन्शन हांव सांगता दीस इज हॅविंग इम्प्लिकेशन ऑन गोवा. हाजे खातीर स्पीकर सर वेदांता शेअर जाता पडटात. JP मॉर्गन बिचोलीन तुगेले दोनूय ब्लॉक आनी आमोणा प्लांट विजीट केल्ले आहा. स्पीकर सर आतां हांव वेदांता आनी JSWचे मर्जराचे मागीर आतां वेदांतान पयशे तुका फूल दिनासतना ते ऑलरेडी तांची मायन म्हणून तिसऱ्याक विकता. सो दे आर मेकिंग प्रॉफीट ऑन समथींग फॉर वीच दे हॅव पेड यू ऑन दी टोकन. सो स्पीकर सर एक जाता हो मर्जर जातकर गव्हर्मेंट कितें करतले कित्याक नाव इट इज नॉट वेदांता इट इज JSW हू इज गोइंग टू रन दोज 2 ब्लॉक्स. कितें नो सो माय पॉयंट स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काढलो की 4 ब्लॉक ऑक्शन जातकर 215 कोटी डायरेक्टली येतले. 43 crores गव्हर्मेंट ट्रेजरीन आयल्या. 173 crores येवपाचे आहा ताजे पयलीं ते विकतात. सो कन्सिडर दीस इट्स अ सिरियस इम्प्लिकेशन. स्पीकर सर फक्त हांव म्हणजे लिगल टिमींग हें सगळें तेणी जें सांगलां पळय न्ही आमची लिगल टीम तेजेर मॉनिटर करता आनी ताजेर योग्य कितें तो निर्णय घेतले. JP मॉर्गनाची फुडें वचया आमी शोक प्रस्ताव घेता. प्रतिष्ठीत दिग्गजांच्या शोक प्रस्ताव उल्लेख करूया. सर्गेस डॉक्टर हरिवल्लभ पै चिखली वास्को हांगा रावपी नामनेचे बालरोग तज्ञ गायक टेबल टेनीस खेळगडो आनी बहुआयामी व्यक्तिमत्व आनी सर्गेस डॉक्टर आनंद कामत फामाद सर्जन. सर्गेस श्री प्राध्यापक गजानन केळकार धेंपो कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाचे आदले प्राध्यापक फोंडे एज्युकेशन सोसायटीचे संस्थापक वांगडी GVM सोसायटीचे वांगडी आनी नामनेचे शिक्षणतज्ञ. सर्गेस श्री नितीन देसाय नामनेचे कला दिग्दर्शक. सर्गेस श्री ND महानोर नामनेचे कवी आनी गीतकार. सर्गेस श्री पांडुरंग कुंकळकार स्वतंत्र सैनीक. सर्गेस श्री जॉन्सन फर्नांडीस नामनेचे गायक आनी मांडो कलाकार. या सभागृहात या सगळ्यांच्यो त्यांच्या जे भावना त्यांच्या कुटुंबा पर्यंत पावया. 1 मिनिट उबे रावया. ओम शांती. फुडें अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहा समोर दवरता. हे सभागृह श्री रामनाथ पै रायकर, बिभा वर्मा, श्री लौकिक शिलकर, गौरी मळकर्णेकर, राजेश पांडे, श्री न्यूटन सिकेरा, श्री सगुण गावडे, श्री अजय लाड, श्री मनोज शिरोडकर, श्री कार्लूस, श्री जॉर्सन डिसोजा, श्री निर्घोष गावडे, श्री सुनील डिचोलकर आणि श्री उपेंद्र नाईक हांकां नामनेचे 2021-22 वर्सांचो गुज पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता.
मार्कुस मार्कुस घेतले मार्कुस मर्गिलो घेतले हे सभागृह साची सावंत हांचे दुबय हांगा जाल्ल्या FFFCA ह्या नामनेचे मिस कॉन्सी युनिवर्स आनी टॉप मॉडेल ऑफ युनिवर्स किताब फावो जाल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह शेखर सरदेसाय अमेरिकेंतल्या किनको गट आनी कॉमन एरोस्पेस ग्रुप यांच्या संयुक्त उपक्रमाच्या किनको कॉमन स्पेस ह्या संस्थेचे 14 जुलै 2023 दिसा लॉन्च जाल्ल्या नॅशनल चंद्रयान-3 मिशनाक म्हत्वाचें योगदान दिल्ल्या खातीर तांचे अभिनंदन करता आनी LVM-3 M4 यानाच्या प्रक्षेपणा खातीर लागपी म्हत्वाचो घटक 4 विमानाच्या संरचनात्मक भाग तयार करपा खातीर तज्ञांचो योगदान दिल्लें. हे सभागृह अस्तम बाबाजान गजनवार हांचे बर्लिन जर्मनी हांगा जाल्ल्या विशेष ऑलिंपिक भारता खातीर जुडो प्रकारांत रौप्य पदक मेळिल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह श्री सक्षम नाईक आनी कुमारी अनय्या संजय नाईक हांचे गोंय स्विमींग संघटनेचे आयोजीत केल्ल्या 14वी गोंय राज्य सब ज्युनियर आनी ज्युनियर चॅम्पियनशिपीत अनुक्रमान 7 भांगरां आनी 5 भांगरां आनी 1 रुपया पदक मेळिल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह गुंजन पंकज प्रभू नार्वेकर गोंयचो 12 वर्सांचो परत रावपी तांचे अभिनंदन करता आसतनाच लडाखच्या मार्का व्हॅलींतल्या 6000 मिटर उंचींतल्या 3 आव्हानात्मक तेमचेर जावपी संवसारीक विक्रम केला. हे संवसारीक विक्रम पुराय करतना तांकां 62.2 वरां लागलीं. हे सभागृह महाराष्ट्र राज्य हौसी नाट्य मंडळ अंतीम फेरींतली उगवे पेडणे गोंयच्या सररंग हे स्पर्धेक श्री प्रकाश भजरीकर हांणी बरयल्लें आनी निलेश माले हांणी दिग्दर्शन केल्लें इन्फिटेशन ह्या मराठी नाटकाक सादरीकरणा खातीर पयलें इनाम तशेंच निलेश महाले हांकां दिग्दर्शना खातीर आनी प्रकाश योजने खातीर डॉक्टर निवेदिता वाळके हांकां अभिमानाचें रौप्य पदक फावो जालां आनी मयूर मयेकर हांकां गुणवत्ता प्रमाणपत्र फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह सॅड्रिक जॉर्डन डिसिल्वा आनी मॅक्विन डायस हांचे 12 ते 29 जुलयाक जाल्ल्या 2023 सर्तींतलें गोंयांतल्या रेन फॉरेस्ट चॅलेंज इंडिया सर्त जिंकिल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन. गोंयची उत्पादनां बेंबिका आनी मानकुराद आंबो हांकां GI टॅग मेळोवन दिल्ल्या खातीर विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्रालयाच्या पंगडाकाचें अभिनंदन करता. हे सभागृह जोहान जुझे पिंटो हाणें नेदरलँड हांगा जाल्ल्या 18व्या वर्ल्ड ब्रिज यूथ टीम चॅम्पियनशिपीत भारताचें प्रतिनिधित्व केल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह श्री हेमंत पै आंगले हांकां फामाद रणजी खेळगडो हांची दिलीप चषक स्पर्धे खातीर प्रशिक्षण म्हणून नियुक्त जाल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह मायरो आगोस्तीन डिमेलो कुडतरेचे सचिन पाटील वास्कोचो काशनाथ राठोड आनी मुखेल प्रशिक्षक जोसुआ वास आनी तांजाकिस्तान हांगा जावपी AFC एशियन कप फुटसाल सर्तीत भारताचे प्रतिनिधी करपा खातीर निवड जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह स्वरा देसाई हांचे नेपाळ हांगा जाल्ल्या 3rd माउंट एव्हरेस्ट इंटरनॅशनल म्युझिक डान्स आनी स्पोर्ट्स चॅम्पियनशीप 2023 हांगा भांगरा पदक मेळिल्ल्या खातीर तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह हरमलचो नाथन रॉड्रिगीस ह्या 19 वर्सांच्या फुटबॉलपटू हांचे इंडियन सुपर लीग सर्तीत मुंबई सिटी FC पंगडाक निवड जाल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह वैजकी महाविद्यालय आनी डॉक्टर शिवानंद बांदेकर आनी आपल्या तांच्या पंगडाचें अभिनंदन करता ज्यांनी
ज्याने मडगांवच्या एका 67 वर्सांच्या दुयेंतीक उपचार करपा खातीर गोंयांतली पहिली रोबोटीक टोटल नी रिप्लेसमेंट की सर्जरी करून अमेरिकेंतल्या सगळ्यांत प्रगल्भ रोबोटचो वापर केला. ह्या इतिहासीक रोबोटीक टिकेकार आणि सर्जरी खातीर की आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स युगांत पारंपारीक टिकेकार ह्या शक्तिशाली विकल्पाच्या रुपान जॉयंट रिप्लेसमेंट सर्जरी क्रांती निर्माण केल्या. हे सभागृह दिव्या दिलीप शेट्टे हांचे हैदराबाद जाल्ल्या 7व्या साऊथ गोवा टायकोंडो चॅम्पियनशीप सर्तीक 2023 भांगरा पदक मेळ्ळे खातीर तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांचे अभिनंदन करता आसतना नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल गोंय कोयर वेवस्थापन सुविधा आणि प्रक्रिया जी तांणी केला तांचे मुख्य सचिव गोंय राज्य वेवस्था म्हणजे प्रक्रियेक परिसंवाद आयोजन करपा खातीर सांगला. आणि ह्या हाका गोंय सरकाराच्या बरोबरच तांकां बौद्धीक सहाय्यक केला. सभागृह अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहांत मानून घेता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव एकमतान सभागृहांत मानून घेतल्यात. मातशें पयर डिस्कशन जालें डिमांडाचेर आनी क्वेश्चन आवरांत आनी तातूंत एश्युरन्स दिल्लें आमी की 2 प्रोजेक्टांचे जे डिस्कशन जालां ताजेर इन्क्वायरी करता म्हणून आनी त्या प्रमाणे रिगार्डींग रिलायन्स पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो आशिल्लो ताजी इन्क्वायरी करपा खातीर चीफ सेक्रेटरी अंडर एज अ चेअरमॅन पावर सेक्रेटरी आणि सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर एज अ टेक्निकल ऑफिसर राजीव सावंत ही कमिटी नॉमिनेट केल्या. त्याच प्रमाणे आनी एक प्रोजेक्टाचेर इन्क्वायरी करून सांगिल्ली ते AB केबल प्रोजेक्ट ताजे चेअरमॅन ह्या इन्क्वायरीचे चीफ सेक्रेटरी त्याच्या नंतर पावर सेक्रेटरी आणि सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर श्री मयूर हेदे टेक्निकल हे. येस कागद प्रमाणात श्री डॉक्टर माननीय मुख्यमंत्री पेपर टू बी लेट. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. श्री निलेश काब्राल पर्यावरण मंत्री. Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. फुडें धुकल्ली लक्षवेधी सूचना श्री मायकल लोबो मांडले आसा. येस Speaker, sir, I'll reply. Minister. Reply, you have already asked me. Speaker, sir, the capacity of solid waste management facility at Saligaon was enhanced from 110 TPD to 250 TPD in 2021, considering the increased waste quantity over a period and to cater to the future demand of 10 years. In the Honorable High Court on 11 July 2023, the Department of Urban Development filed a report wherein it was mentioned that 30 tons of waste shall be transported to Saligaon facility from MMC, and therefore MMC was allowed to send 30 tons of waste to Saligaon facility as per High Court order. Presently, MMC is sending an average about 27 tons of waste daily, and total average waste received in July at Saligaon facility, including MMC waste, wet waste, is about 240.6 tons. It may be noted that the waste received from MMC is on temporary basis and which could be till the facility reaches its designated capacity of 250 tons. The Saligaon facility is on the brink of reaching its full capacity, and further from August end, it will start receiving additional garbage from beach belt panchayats in North Goa. The waste transporting vehicles should be complying to solid waste management rules 2016, properly covered and equipped with leachate collection tanks so as to ensure that there is no leachate dropping
leaking while transportation. Vehicles getting waste from Sonsoro to Saligaon SWMF are covered and equipped with leachate collection tanks. GWMC has also issued several letters to other local bodies getting waste to Saligaon facility to provide leachate collection tanks and to ensure that vehicles are properly covered and there is no dropping leakage of leachate from the vehicles transporting waste. Considering the issue raised by Honorable MLA, will monitor all the vehicles getting waste at Saligaon facilities and details will be forwarded to GSPCB to take action against all the vehicles which are not equipped with leachate collection tanks and which are not properly covered. Speaker, sir, regarding Kakora 100 TPD facility. मिनिस्टर एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाढयता. Would like comment with this. Speaker, sir, regarding Kakora 100 TPD facility, would also like to bring to the notice of the House that solid waste management facility as Kakora is completed and has already started commercial operation from May 2023. Capacity of Kakora facility is 100 TPD and is presently receiving only about 18 tons of waste on daily basis. The cost of setting up Kakora facility is about 173 crores, of which 75% of cost is government share and 50% of the cost is borne by concessionary. Presently, government is bearing all the cost and the local bodies are not charged any tipping fees for the waste being treated at facilities. The present need of the hour is that Kakora facility is supplied with maximum quantity of waste from the 4 talukas of Kankona, Sangye, Kepe and Darbandora. As such, there is no need to have any fear and anxiety in the minds of the people regarding the waste which has been transported to Saligaon plant. Yes. Speaker sir, Ministeran doshi waten answer dila. Speaker sir, I will give him a brief explanation. This plant, solid waste management plant, जो आम्ही कलांगूट सालिगांव प्लॅटोचेर घातला, Speaker sir, was in the court. म्हणजे पयलो सद्याक तो आम्ही डिसिजन घेतले तो प्लांट घालपाक. लोक सगळे सालिगांवचे कलांगूटचे कोर्टान गेले, हायकोर्टान गेले, मागीर एनजीटीन गेले. Fearing that we are going to bring the waste from all over Goa. We had to explain them. The then Chief Minister, Manohar Parrikar, and amcho CM was the Vice Chairman GSIDC. GSIDC was the main agency who would look after this to build this plant. We have sacrificed a lot for this plant. You just cannot bring the waste from all over Goa and dump it on the plant. It is called dumping. If you come and see the present status, the other day, the trucks were standing in a line, leachate was falling down. The slope from Saligaon junction on top is only one single truck can pass, not even a two-wheeler can pass. The roads are narrow. And I'll explain. The waste which you are bringing, earlier there were 23 panchayats only designated. Yeah, hui dila, NGT dila. You have given affidavit in NGT. Thereafter you have given affidavit in High Court. Speakers are giving affidavits in High Court and NGT, and now you are going against that affidavit. Speaker sir, त्यांना CCPचो waste नासलो 20 tons per day minimum wet waste. We allowed because you are the capital city. You are the capital city of Goa. We cannot say no to you. Earlier there was no waste from Murmugaon Municipal Council. 5 tons hatta tumhi आता. Speaker sir, Pondasun 5 tons आता. Oh wet waste चे उलयता हांव. Margaon sun 27 tons per day आता. Village Panchayat Taligaon sun 3 tons per day आता. Old Goa sun 3 tons per day आता. Santa Cruz soon 2 tons per day. Speaker sir, how kidak uleta? All these panchayats, wet waste was never there to be brought over here. We have reached 240 tons per day.
which we had always said, the department had said, the earlier solid waste management chairman, the present solid waste management chairman, even when we increase the capacity, the number of hotels, guest houses, resorts and households have increased. In the North Goa coastal belt, amka 240 tons full season yeta waste. Speaker sir, you cannot see लोकांनी कॉन्फिडन्स दवरला सरकाराचेर की तुम्ही हो प्लांट बरे भशेन चलयतले म्हणून त्या खातीर सालिगांवच्या लोकांनी पिलेंच्या लोकांनी कलांगूट कांदोलीच्या लोकांनी हो प्लांट बांदूंक दिलो सगळे जाण म्हणटाले नॉट इन माय बॅकयार्ड द प्रॉब्लम सगळे पंचायतीक हायकोर्टाची नोटीस येयल्ली and we were the first to set up this plant. Kumnidad gave us this land and there was big meetings. Adlo Mukhyamantri, present Chief Minister were sitting for this meeting. I was sitting continuously. Then we brought this plant not to make another dump yard like Sosodov. Ata आम्ही कित्याक हाडला हे calling attention? People from the village of Pilen, Saligaon, Kalangud have started gathering together. They are having meetings. For what reason? तुम्ही लिचेड उडयत येता आणि Kalangut waste treatment plant cannot become a garbage dump. We have monitored this plant. Now you are the minister. You have to see that this should be an example for all over India. वो आता example आसपाक जाय. आता तुझो plant South Goa ready जालो. तुम्ही तिंगासोर व्हरचे सांडून हिंगा हाडटा. I want to know from the honorable minister how much money you are paying from May. आता तू म्हणटा मेयानसून ready जालो. From which date you started paying money for South Goa Kakora plant? And कितले म्हयन्यांक फारीक कोत्ता तू? 100 tons per day, but I know the machinery which is fitted over there is capable to handle 200 tons per day. I know, because we have done the work. Foundation stone आम्ही घातला तेजो. म्हाका उगडा आसा. And we have gone over there with all the media and all, we have monitored the completion of that plant. But हांव कित्याक म्हणटा that you cannot think of कितें waste मेळलो अरे तिका सालिगांव हा व्हरोन dump कर तिंगा. Don't think it is a dump yard. Speaker sir, minister is aware. पेंजीमूय तिंगासोर dump yard जाल्ले तुमीच clear केला. You were continuously monitoring with the ex-CM. You were in the opposition. I remember this. You don't make a dump yard. Kampalar जाल्लो dump yard. So आमचो plant जो आहा वो बरो चलपाक जाय. We never said no to anybody. 23 panchayats were there. You have added another 10 panchayats. Now you are adding municipals. You are adding Ponda municipal. You are adding Murmugaon municipal. You are adding Fatorda and Margaon municipal. Kire chalna hai, Speaker sir? What is going on? People are cautioning us. The people who gave the land, that is Kumnidad, people had gathered that day over there to ask, Papa, tumi dillo kidak lagon? What is happening? Speaker sir, म्हाका दिसता मिनिस्टरान खंय तरी चुकीचें काम करता आनी तो जो म्हणटा 250 tons per day हिंगासर 240 देता तशें ना स्पीकर सर ते these figures are also manipulated कित्याक आमचो waste जो येता from North Goa coastal belt 23 panchayats plus another 4 is touching nearly 250 tons every day. आता वो जो waste येता हांवें जो आतां सांगला वो additional waste. That means you are going against your own affidavits, which you have filed in the High Court and NGT. आम्ही ती केस compromise करून भायर काढल्या. Compromise case it is. It is not we have won the case. You can't कितें एक बरी गजाल जी जाली ते कोण जेवण जेयता म्हणून ताका आनीक दिवप he'll vomit न्हू. बरें लागता म्हणून दीत रावप ताका. तशें करिनाका. स्पीकर सर, मिनिस्टराचे म्हाका एश्युरन्स जाय. हे कॉलिंग अटेन्शन हाडला आमी ह्यात लागून की म्हाका एश्युरन्स जाय दॅट यू वील नॉट डू लायक दीस. यू कॅनॉट से दॅट यू आर गोइंग टू गो ऑन ब्रिंगींग वेस्ट. आतां आनी खंयची तरी पंचायत रोडटली, हायकोर्ट तेजेर तेका स्ट्रिक्चर बांदतलो की नो न्यू construction license should be given by this particular panchayat. Anywhere it is, anywhere in South Goa. So you will say, okay, Saligaon plant is, they go and dump there. Speaker sir, अशें जाल्लें आहाय. आनी हो आन्सर दिला तो दोशी वाटेन दिला तेणे. एक दाखयता आमचो प्लांट सालिगांवचो, एक दाखयता काकोरा प्लांट. 173 crores has been spent in South Goa. What are you doing? How much tons you are getting? You are saying that you are getting 18 tons. It requires 100 tons. 90 tons, म्हणजे 10 tons less than the full capacity.
So what are you going to do? You have to tell the House, you have to tell the people of Goa. You are not serious on waste management. Thank you, Speaker, sir. Yes. Because I want to speak on the calling attention brought in the House. मागे सा आफ्टर लंच केल्या बरी बरीच नाव आसा सर इन ब्रीफ सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत सगळीकडे